बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोग आणि पवित्रात्म्या सवे आम्ही जोडलेलो वो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. तुम्ही कोणी गोंया गेल्यात तर ते हर एकल्याक आयकोंक मेळचो शब्द जावन आसा सुशेगात. गुजरात तुम्ही गेल्यार तांकां तुम्ही विचारल्यार केमच्यो मजा मेचे. आणि आमच्याच गावात आम्ही विचारल्यार कसो आसाय बरो आसा. ओ सुशेग केदना पर्यंत इमाजा केदना पर्यंत हांव बरो आसा म्हणून कितले दीस बरेपण आज देवाचे उतार आमकां दाखोवन दितले. म्हज्या एका कंतरान तुमी आयकलां आज म्हाका पाल्या तुका एके दीस तूं विसरूं नाका आणि मुखार आशे नाका संवसाराच्या या सुखाक. मनीस ह्या संवसारांत सुख आशेता. मनशाक सुख जाय दूख भलायकी जाय पिडा ग्रेस काय जाय दुबळे काय दादोस काय जाय जे कांयच म्हणे पण आज तुमकां कळटलें हांगा विशव ना जाल्यार थंय विशव मेळचो गरजेचो. हांगा ग्रेस काय ना जाल्यार थंयची ग्रेस काय जोडची गरजेची. हांगा तुका भलायकी ना जाल्यार म्हणणे थंयसर सदांकाल भलायकी आपणावची गरजेची. हे सत आज देव तुका आनी म्हाका आमकां ताच्या उतरां मुखांतर उगडापें करतलो. देखून भाव भयणीनो सर्गीची ग्रेस काय आशेव न्हू ती ग्रेस काय जोडूंक आमकां आमी देवा आमकां कळती करया. मात्र न्ही देवाच्या उतरां प्रमाणे लनवी काय म्हणजे ल्हान भुरग्यां बरी म्हळ्यार कोंदूर बोळी ती भागी सर्गींचे रास तांचे म्हळ्यार उतार मतीन दवर न्हू. संवसारांत ग्रेस काय आमकां नाका वडवी काय आमकां नाका दुबळी काय कितले असले भिवचे नाका. सर्गींच्या ग्रेस कायांत आमी आसूंक रावूंक जियोंक देवा लागीं कृपा मागया. आनी जर तर देवातून पयस सरले हांव संवसाराच्या ग्रेस काय आशिल्ले हांव तर देवा लागचे आनी एकामेका लागचे भोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्पदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या. ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदांच आमकां मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हणून प्रार्थना. सर पदवेदा देव आमची काकळोत करून सर आमची पथकां मुगसून आमकां ससनच्या जिविता पावो. Sumia kakutka, sumia kakutka, Krista kakutka, Krista kakutka, sumia kakutka.
तुका देवास्ता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वागणता सोनिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्वता सोनिया देवा देवाचे शेळिये तू संसाराचे पाप काढताय आमचे काकूत कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागे मारून घे त्या पवित्र संगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गीच्या मोगळा बाप्पा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखान तुवें आमकां उलो दिलाय सदा तुमी पयलें सर्गीचें राज आनी सर्व वस्तू तुमकां हांव दितलो म्हणून तर आमची दिस तुजेर कोसोन तुज्या सर्गीच्या राजाक आशेवन तुज्या पुता जेजूचो पाटलाव करून जियोंक तूं आमकां शिकय आनी त्या वरवीं तुवें कितें बसलां आनी तें ह्या संवसारांत आमकां मेळटलो म्हणलो भरवंसो आनी पातयेनी दवरून जियेतना कितें तुवें आमकां बसयलां तें जोडून आमच्या भाव भयणी सयत वांटून घेवचें बरें म्हण तूं आमकां दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें आमोसाच्या पुस्तकांतले वाचप ओळ 4:7 पर्यंत आस्ती दंताच्या काटीचेर ती आड पडतात आणि आपल्या पालांगाचेर पाय सोडतात इंडांतल्यो शेळयो आणि गोट्यांतली वस्त्रां मारून ती खातात किन्नरेच्या नादार ती व्हडल्यान गायन करतात आणि दाविदा भाशेन संगीताची नवी वजंत्रां सोदून काडतात ओड काश्यांतलो दाखसरो पियेतात आणि भोव उत्तम तेलांनी आपणाक मागतात पूण जुजेच्या नासाची ती चिंता करिनात देखून ती आतां निर्वाशीत जातेली सुसेगाद असलेल्यांची मजा सोंपतेली देवाचे उतरें देवाचे उडोपकार सौम्या तुझे उतार जीविता जीविता वाट मुझे उस्वाडता धैर्य देता बळ देता सदा बांधता जीवित मुझे सुफल करता उलय सौम्या उलय ऐकता साकोर तुझो सलय माका सलय जावन आसा आसरो म्हजो तिमोथीचे पयलें पत्र अध्याय 6 ओळ 11 पर्यंत पूण तूं देवाच्या मनशा ह्या सर संगतीक पाठ करणं नितीसो भक्तीसो विश्वासीपणाचो माया मोगाचो सोशणेकायेचो आनी बळेपणाचो पाटलाव कर भावार्थाचे झुज उत्तम तरान झुज आनी सश्टीक जिविताचे इनाम जोड घे हेच खातीर तुका आपणे मेळिल्लो आनी सबार साक्षां हुजीर तुवें भावार्थाची उसळणी केल्ली आतां सर वस्तूंक जीव दितल्या देवा समोर आनी आदिपती पिलाता हुजीर आपली उत्तीम उसळणी करन ताका साख दिल्ल्या जेजू क्रिस्ता समोर हांव तुका फरमायता तुजे कायदे विश्वासपणी पाळ आनी सोमी जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जाता पर्यंत काताविणे आनी आक्षेपवणे जिये देवान निश्चित केल्ल्या वेळार तो आपणाकच प्रत्यक्ष दाखयतलो सदैव आनी श्रेष्ठ आदिपती तो रायांचो राय आनी धनयांचो धनी तो एकलो मात्र आमार
आनी तो आगम उजोडान जियेता. खंयच्याय मनशान ताका देखूंक ना आनी कोणाकच ताका देखूंक सकना. ताका जावं मान आनी राजवडकी सटणाची राजवडकी. आमेन. देवाचे उतर हे. देवाचे उडोपकार. सुधी आमी पहिले देवाचे रास ताचे सल्वासा. सर्वस्तु आमकां देव दितलो. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सालुखा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्त. महिमा तुका सोम्या. लुकाचो शुभवर्तमान अवस्वर 16 वळ 19 तावन 31 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 16 verses 19 to 31. ग्रेस्त मनीस आनी लाझर. एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो. तो पितांबर आनी नाजूक सनी वस्त्र न्हेसतलो आनी सदांनी ते पेस्तां करन घामात मारतलो. ह्या ग्रेस्त मनशाच्या घरा भागल्यार लाझर नांवाचो रुवांनी भरलेलो एकलो भिकारी येवन पडटलो. ग्रेस्त मनशाच्या मेजार तावन पडुल्ले उंड्या कुटके जाल्यारी खावन आपलें पोट भरूंक तो आशेतलो. सुनी लेगून येवन ताची रुवां लेवतलीं. थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका व्हरून सर्गीच्या जेवणाक आब्राहामाचे कुशीनस बसयलो. ग्रेस्त मनीस मेलो आनी ताका व्हरून पुरलो. पाताळी वळवळ्या मध्ये आसतना ताणें आपले दोळे उबारले आनी पयस आब्राहामाक आनी ताचे कुशीनस बसून आसलेल्या लाझराक ताणें देखलो. आनी ताणें भोबमान म्हळें, आब्राहाम बापा, आब्राहाम बापा, म्हजी बिरमो चिंत. हांगा ह्या उज्याच्या आकटांत हांव वळवळटां. लाझरान आपल्या बोटाची थेमेटी उदकांत बुडोवन म्हजी जीब थंड करीशें ताका हांगा धाड. पूण आब्राहाम ताका जाप दिवन म्हणालो, पुता, तुजे जिणेंत तुवें कितलें सूख भोगल्लें, तितलेंच लाझराक दूख भोगूंक मेळिल्लें. पुता, तुज्या जिणेंत तुवें कितलें सूख भोगल्लें, तितलेंच लाझराक ताच्या जिणेंत दूख भोगूंक मेळिल्लें. आसो उगडास कर. पूण तो आतां हांगा सूख भोगता. वय तो हांगा सूख भोगता आनी तूं थंय वळवळताय. ह्या शिवाय आमचे आनी तुमचे मदें व्हड एक खंदक आसा. त्या वरवीं हांगा तावन तुमचे कुशीक वसोंक कोण सोदतीत जाल्यार ताच्यान येवंक जायना. आनी तशेंच तुमचे कुशीक तावन आमचे कुशीक कोणाच्यानी उतरोवन येवंक जायना. तवळ ग्रेस्त मनीस म्हणालो, तर बापा, लाझराक म्हज्या बापायच्या घरापुनी धाड म्हणून हांव तुजे लागीं परतता. लाझराक सरगार तावन म्हज्या घरापुनी धाड म्हणून हांव तुजे लागीं परतता. म्हाका 5 जण भाव आसात. म्हाका 5 जण भाव आसात. तांणी वळवळ्यांचे सुवातेर येनाशें लाझर वचून तांकां सत्राय दिवं. पूण आब्राहामान म्हळें, तांकां मैजे आनी प्रवादी आसात, तांचें ते आयकूं. तांकां मैजे आसा, दडलेले प्रवादी आसात, तांकां ते आयकूं.
ना अब्राम बापा म्हणालो तो ग्रेस्त मनीस, पण मेल्ल्यांतलो कोणी एकलो तांचे सशी वसात जाल्यार ते खंडीत जिणी बदलतले. मेल्ल्यांतलो कोणी एकलो तांचे सशी वसात जाल्यार ते जिणी बदलतले. तवळ अब्रामान ताका जाप दिवन म्हळें, मोइजेक आनी प्रवाद्यांक ते आयकनात जाल्यार मेल्ल्यांतलो कोणी उठलो जाल्यार ते सत मानचनात. मोइजेक आनी प्रवाद्यांक ते आयकना जाल्यार मेल्ल्यांतलो कोणी उठलो जाल्यार ते सत मानचनात. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, 4 वर्सां पयले यावय आपल्या एकल्याच पुता विशयान म्हाका फोन करून सांगता आनी म्हणटा, फादर म्हाका एकलोच पूत बरें शिकला, इंजिनियरींग शिकला, आतां ताका बरें काम आसा बेंगळूर, पूण ताका मेळचो सांबाळ ताकाय पावाना आमकांय फावाना म्हणाली. इंजिनियरींग शिकला, बेंगळूर काम आसा, कितलो सांबाळ घे ताका म्हण हांवें विचारलें. ताका म्हयन्याक 40,000 मात मेळटात फादर, ते खंय पावतात. ताका बेगीस दुबय या खंय परगांवाक विजा जावन उण्यार उणे 2 लाख म्हणी म्हयन्याक मेळचे बरी काम मेळोंक आनी बेगी विजा मेळोंक मागा म्हणाली. तिसा आवय थोड्या म्हयन्या पयलें म्हजे सशी आयली आपल्या पुताकान येवन. तिच्या पुता बायल्या गांवांत काम जाल्लें, 1.5 लाख न्ही 2 लाखांचो सांबाळ हर एका म्हयन्यात ताका आसलो. ह्याच पुताक घेवन म्हजे सशी येता, अर्जंट फादर, बेगी मेळाचे फादर, आजच मेळाचे फादर. कितें जालें गी म्हळें हांवें, आयली मेळूंक न्ही. हांवें दाखयल्या चेडवा कडेन हो काजार जायना. हांवें सांगिल्ल्या ह्या चेडवाक तो ताजी जिणे सांगातीन जावन तो स्विकार करिना. ताका जाय जाल्लें तेंच जागे दुबळ्या कुटुंबांतले फादर, अशिकपी फादर, बरें दिसना फादर, सोबीत ना फादर, हें कित्याक ताका जाय फादर. आवय मुखार बापाय मुखार पूत म्हणालो, वय म्हाका दुबळें जाल्यार वडनी, तें कालतें, तें सादें, तें बोळें, तें पट बायल्यान पळयता तें सावळें जाल्यार वडनी, पूण ताजे गूण म्हाका मेसवाल्यात, तेंच म्हाका सांगात दिवंक सोदता आनी सकता म्हणून हांव पाती येता. देखून म्हाका ताजे कडेन काजार जायची. ताजे कडेन काजार जाल्यार तुवें भितर रावचें नाका म्हणाली आवय. ह्यो कांय पुट्टू काणयो न्ही भावा भयणीनो. आवयक शिकिल्लो पूत, आवयक जोडसो पूत, आवयक खामावसो पूत मात्र न्ही, तसल्या पुताक जोडची एक सुनी जायचे, कामावची एक सुनी जायचे, शिकिल्ली सून जायचे, बऱ्या व्हडल्या मंतनाच्या कुटुंबांतली जायचे. भविष्या आज त्या आवयक आनी बापायक तो पूत तांचे सवय ना. कित्याक म्हळ्यार त्या पुतान म्हाका निमाणें सांगिल्लीं उतरां ना, म्हाका आवयक सोडूंक पडल्यार वडनी, बापाय सोडूंक पडल्यार वडनी, देवान म्हाका दाखोवन दिल्ल्या सांगातीन म्हूण सोदून दिल्ल्या ताच्या सांगात हांव काजार जातलो आनी ताका घेवन हांव रावतलो म्हणून तो सांगून गेला. म्हज्या मोगाच्यानो, कित्याक हांव तुमकां असले दाखले दिता गे म्हळ्यार संवसारांत आज मनीस कितें आशेता, ग्रेस्त काय, वडवी काय, बुदवंत काय, सारबाराय. म्हणजे एका कंतरांत आयकोनांग गे तुमी, खंयस तावन तूं आयिल्लोय, कोणे तुका रोसलो, चिंतून पळय बाबा, चिंतून पळय, चिंतून पळय भयणी, चिंतून पळय. कितली तुजी जानवाय, कसली तुजी सोभाय, कितलो तुजो आदाय, कोणाक तुजी ग्रेस्त काय.
कितली तुजी जाणवाय, कसली तुजी सोभाय, कितलो तुजो आदाय, कोणाक येसर जाय. कितलो तेम जियेताय, कितें सर आशेताय, कोणा खातीर जमयताय, खंयसर वचून पावताय. खंय तूं आयिल्लोय, कोणे तुका रचलो. चिंतून पळय बाबा, चिंतून पळय, चिंतून पळय भयणी, चिंतून पळय. जाल्यार आमी चिंतिना. आमकां संसार जाय, आमकां सुख जाय, आमकां ग्रेस्तकाय जाय, आमकां संवसारांतली सरबाराय जाय. पूण कितलो तें भाव भयणीनो, आयच्या त्या वांजेलांतली उतरां आमकां आज हर एकल्याक आयकूंक मेळटना तांतलो जो संदेश, सताचो संदेश आमकां समजाल्यार मात्र आसतना आमी कंडी जावन ह्या संवसाराक आशय नासतना सर्गीच्या राजाक, सर्गीच्या सुखाक आशेवन जिवंक शकतले. आयच्या पयल्या वचपांत पयली वळ ताणें सोडली त्या भयणीन. हांवें सांगिल्लें ताका आवस वर्सो वळ 1 आनी उपरांत 4 ते 7. पयली वळ गरजेची, ती ताणें सोडल्यार हांव सोडिना, भियेनाकात. हांव म्हज्या बुकांत आवस वर्सो आनी पयली वळ कितें म्हणटा आयका. सियोनांत सुशेगात सुशेगात जियेतल्यांचे आणि समारियाच्या दोंगराचेर विल्ला बांदून रावलेल्यांचे आपण सुरक्षित आसात. आपण व्हडल्या घरांत, बंगल्यांत, रावळ्यारांत सुरक्षित आसा म्हणटेल्यांचे चिंतेल्यांचे खटा. हांव सांगना, म्हाका बरें काम आसा, हांव बरें शिकलां, म्हाका व्हडले रावळ्यार आसा, म्हजें व्हडलें बिझनस आसा, म्हाका कांय जेवंक उणें ना, खावंक उणें ना, न्हेसोंक उणें ना म्हणटेल्यांचें खाटा. सत्यानास म्हणटा देवाचें उतर. परत ऐका. सियोनांत म्हळ्यार संवसारांत सुशेगात सुशेगात काय उणें ना, खावंकी उणें ना, जेवंकी उणें ना, कितलें जाय तितलें न्हेसोंकी उणें ना म्हणटेल्यांक. आणि समारियाच्या दोंगराचेर आपण सुरक्षित आसात. सुरक्षित लढाय थंय जाता, हांगा जाता, सिरियान जाता, वय हांगा खंय जाता. लढाय थंय जम्मू काश्मीरात जाता, हांगा खंय जाता. अत्याचार दिल्लीन जाता, हांगा खंय जाता. लुटू सोरपणां ती बेंगळूर जातात, हांगा खंय आमच्या मुल्कीन खंय जातात, ह्या पुनरुरांत खंय जातात म्हूण चिंतेल्यांचे खाटा. कित्याक राष्ट्रामदल्या प्रथम राष्ट्राचे प्रतिष्ठित मुनीस हे चवथी वळ हस्तिदंताच्या काटीचेर मातृणी, तसल्या बंगल्यांनी, तसल्या रावळ्यारांनी हस्तिदंताच्या खाटींचेर न्हिदिल्ले. ती आड पडतात, न्हिदोन आसले आणि आपल्या पलंगाचेर पांय सोडतात. आणि पलंग थंय पार्लरान दवरला व्हडलें पलंग, पांय सोडन आराम करून माजा मारून ह्या सुशेग घेवन आसल्ल्यांचे हिंडांतल्यो शेळयो आणि गोठ्यांतली वासरां मारून ती खातात. जायतीं आसात, गोरवांय आसात, पाटके आसात, बकरे आसात, सक्कड आसात. जाय जाल्यार मारयेत आनी जेवण करून गम्मत करयेत. किन्नरेच्या नादार ती व्हडल्यान गायन करतात आणि दाविदा भशेन संगीताची नवी वाजंत्रां सोदून काडटात. खाताना, जेवताना, पियेताना, मजा मारतना, डान्स करताना कितें संगीत आसा, नासी आसा, काले आसा. तुम्ही जाणा न्ही, बँड वाजपी आसा, नवी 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 संगीताची हाताना आसात, वाजंत्रां आसात. आणि व्हड काशांतल्यो दाकांसरो पियेतात. आणि व्हड काशाचे पियो सुद्दां कसो जाल्यार पियेतली आयदनां आयकली, काश्याची, बंगाराची, आनी कली रुपयाची आयदनां पियेतल्यांचे. आणि बहु उत्तम तेलाने आपणाक मागतात. आणि बरें करून न्हेसोन सुरंगा रावन बरें करून काले अत्तर म्हणटात पळय ते स्प्रे मारन
त्याला आणि आपणाकच बरें करणं सोबयल्ल्यांचें. पूण जुजेच्या नासाची ती चिंता करिनात. हांकां चिंता ना. 6 वर्सां पयलें हांव सेमिनारींत आसतना खंयच्या वर्सां म्हाका उडास ना, पण सेमिनारींत आसतना इंडिया टुडे म्हणलो तो मॅगझीन सुखान आसतना वाचतालो. आनी त्या वेळार गुजरातांत भंय काम जाल्ली. आनी त्या इंडिया टुडेच्या त्या मुखल्या पेजींतच एक बरी कोण सोबीत न्हेसली व्हंकाल, कितलो बरो साडो न्हेसली व्हंकाल, आंगभर गळभर भांगर घाल्ली व्हंकाल, हातभर फूल सगळो हात आंगात हांगा मातसा कांगणां घाल्ली, भांगराची कांगणां घाल्ली एकली व्हंकाल. तिचो फोटो दाखयल्लो. वेदीचेर न्ही, स्टेजीचेर न्ही. भुंयकाम आयिल्ल्या वेळार तिने वस्ती करच्या तिच्या घरांत त्यो भीम म्हणटात न्ही, तो भीम तिचेर पडोन आनी की म्हज्या दोळ्या मुखार वो फोटो आज पर्यंत माजवोंक ना, माजवाना भिये नाकात. त्या वेळार ती न्हेसोन आसली, भांगार घालून आसली, सगळे मेकअप करून आसली, जाल्यार तिका उरोवंक, संवसारांत रावोंक आनी जियोंक साध्य जालें ना. देवाचें उतर तेंच सांगता भाव भयणी. कित्याक वडवीकाय, कित्याक तुजी ती सोबाय थोड्याच काळाची, थोड्याच दिसांची. जीवघात करून घेतले एकले चेडू स्टुडिओ गेले खंय आनी म्हणालें खंय त्या फोटोग्राफर हाडे म्हजी फोटो बरी येवंक जाय, फाल्यां हांव जीवघात मरतां, पण ताज्या पयलीं बरी एक फोटो तुवें काडूंक जाय म्हजी म्हणालें खंय. तूं फाल्यां मरता जाल्यार आज तुजी सोबीत फोटो कित्याक घे म्हणालो फोटोग्राफर. हांव मेल्ल्या उपरांत पेपरार घालतना सोबीत म्हणून सगळ्यांक की समजाजे कळाजे म्हणून म्हणालें खंय. म्हणल्यार सत्य कितें? मेल्ल्या उपरांत तुका कोण हुंकता? मेल्ल्या उपरांत तुजी म्हजी आमची गत कितें? जाल्यार आमी कितें चिंता? पुरशांव, बँड, वजाप, फुलां, तुरे, कितलीं जाणां गुलाबान दवरतात पाद्यार जिरीच्या हरद्यार. हांव पयल्यान सांगता भाव भयणीनो, म्हाका पेटेंत न्हीद येयल्या वेळार, म्हाका गुटला येयल्या वेळार तुमी खंडीत आनी म्हज्या हरद्यार गुलाब दवरतात. थोडे रीत आनी दवरतात, थोडे जेले आनी दवरतात, पण जीव आसतना कोणी करची नात. देखून हांवें तुमकां शिकयलां, हांवें सांगलां, कित्याक म्हाका समजलां, कळलां. सस्ना सोविशे सर्वेस्परा म्हाका लाभय आनी निरंतर प्रकाश म्हजेर पांकय. मेल्ल्या उपरांत न्ही, जीव आसतना. म्हाका विशय जाय जीव आसतना, म्हाका प्रकाश जाय जीव आसतना. तुमकां केदाळा जाय? कित्याक तुमी दुसऱ्यांक तेंच मागलां, तुमकां तेंच मेळटा. तुमी दुसऱ्यांक तेंच मागतात. सस्ना सोविशे सर्वेस्परा थिका ताका तांकां लाभय. मेल्ल्या उपरांत तुकाय मागतले मेल्ल्या उपरांतच. पण हांव म्हाका मागता जीव आसतना. गणनशास्त्रांत आवास्वर 16 आनी वळ 22 जीव आसतना तो प्रकाश जोडा. था जो मुखामळ असो प्रकाश तुज्या मुखामळाचेर जीव आसतना परजोळान दी. मेल्ल्या उपरांत कितलो प्रकाश न्ही तोंडार, कांयच ना गोंयटा. तो लायट बायलो, ट्यूब लायट नाजाल्यार स्पॉट लायट नाजाल्यार तुजो LED लायट. जीव आसतना ऐका,
सर्वेस्परान मोइजेक म्हळे सरस्परा मुजेक म्हळे आरोनाकडे आणि ताच्या पुताकडे उलोवन ताच्या पुतांकडे उलोवन तांकां सांग तांकां अशें सांग तुम्ही इस्रायली तांक हे परी आशीर्वाद दिवंक जाय. तुम्ही तांकां सांगा सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं सरस्पर तुका आशीर्वाद दिवं आणि तुका सांभाळूं सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको. जीव असताना ताजो प्रकाश जोडा भाव भयणीनो. जीव असताना तो प्रकाश जोडिनातल्या मेल्ल्या उपरांत आणि निरंतर प्रकाश. कितें फायदो कसो मेळचो. आज दुबळो लाजार तुका आनी म्हाका आमकां सांगतालो. देखीन आज हांगा जीव आशिल्ल्यानी आमी ताजो प्रकाश जोडिचे. जायत्यांनी प्रकाश ओगडायला कित्याक संवसारांतल्या गुलामांक खाल जावन. जायत्यांनी जोडिल्लो प्रकाश ओगडायला संवसारांतल्या गुलामांक, संवसारांतल्या पदवेदारांक, संवसारांत तांकां क्रिस्तांतून पयस करतल्यांक घट्ट धर. कितल्या जाणांची तोंडां परजळची तोंडां दिसना सोंडां दिसतात. हाका खार आनी कितें म्हणल्यार समजून घेया. संवसाराक आशेला तशेंच जावचें. संवसारांतली इश्टगात सोदल्या तशेंच जावचें. जाकोबाचें पत्र 4:4 सांगता संवसाराची इश्टगात करतल्यानो अविश्वासानो देवाचे विश्वास नातलेल्यानो हाय तुमचे खाटा म्हणटा देवाचें उतर. जाकोबाचें पत्र 4:4 अविश्वासानो देवाच्या उतरांचेर विश्वास नातलेल्यानो पत्नीनी नातलेल्यानो ह्या संसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुमी नेणात गाय. देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुमी नेनात गाय. संसाराचे इश्ट तुमी, संसारात आसलेल्यांचे इश्ट तुमी, पण संसाराची इश्टगात केल्या वेळार आमी देवाचे दुस्मान जाता म्हणलें एक मुतीक वरया. देखून त्या पासत जो कोण ह्या संसाराचो इश्ट जावंक अपेक्षिता, संसाराचो इश्ट जावंक अपेक्षिता तो देवाचो विरोधी जाता. संसाराचो कोण इश्ट जावंक कुशी व्हरता तो देवाचो विरोधी जाता. देखून आयच्या पयल्या वचपांत संसाराची इश्टगात जोडलेल्या उपरांत निमाणे सुशेग मजा आनी काले खाणा जेवणा आनी फेस्तां आनी धाबाचो संभ्रम आसलेल्यांक निमाणे कितें राखोन आसा. 7वी वळ देखूनच ती आता निर्वासित जातली कोणूच आसची नात. सुशेगात आशिल्ल्यांची मजा सोमतली. कोण सुशेगात आशिल्ले तांची सगळी मजा सोमतली. हांव हांगा आमच्या कोडयाळांत एका वकिलाक मेळूंक गेल्लो. बरो नितीचो वकील, बरो वकील, सक्कट दुबळ्या धाकट्यान तांच्या गरजेन पावसो वकील. आमी कितेंय कालें इसारूंक आसलें जाल्यार ताचे सशिमेची. आनी त्या वकिलान म्हजे मुखार उलयता आमचे कडेन उलयता सांगिल्लें कोडयाळांत पयलें तो 4 अंडी क्लीन करतालो. मंगळुरान 4 अंड्यो क्लीन करतालो. ताजे उपरांत दुसऱ्या कडल्यान क्लीन करूंक सुरू केलें. ताचे उपरांत दुसऱ्या कडल्यान बांदूंक सुरू केलें. काम करचो मनीस कॉन्ट्रॅक्टर जाता, कॉन्ट्रॅक्टर आसलो बिल्डर जाता, बिल्डर आसलो करोडपती जाता. आनी तो वकील म्हणालो ताजे कडेन आसलो पयसो हांगा दुसऱ्या खंयच्या बिल्डरा कडेन नातले म्हणून. पण निमाणे त्या वकिलान सांगलें फादर आज त्या करोडपतीची गत कितें जाल्या तुमी जाणात की ताका सगळी आर मारून तो खाटयेर न्हिदोन आसा, पूण ताज्या कुशीन एकच एक नर मनीस ना. तो ग्रेस्त करोडपती थंय न्हिदोन आसा, पूण ताज्या आज पयशांनी तो कांय करूंक शकना. कीर्तन 40:9 वळ 7, 8 आनी 9 Psalm 49 verse 7, 8, 9 कितें म्हणटा इकडे एक कोणूच मनीस आपणाचीच सोडवण करूंक शकना. देखून भावा बहिणीनो देवाच्या हातान पडा, सुम्याच्या हातान पडा. देवाचे उतार कितें सांगता ते घट्ट धरा, कित्याक तूं आनी हांव आमी आमची सोडवण करूंक शकना. आपले सोडवणेचे मोल देवाक फारीक करून तांच्यान जायना. कोण आय की तुज्या सोडवणेचे मोल तुका फारीक करूंक जायना. हाज्या पयलीं हांवें सांगलां हांव रितीर दिवंक गेल्या वेळार एक क्लियर म्हाका पयलें सांगता हांव पाद हांव केदाळा मरता म्हणलें म्हाका कळीत ना. पाद मेल्ल्या उपरांत एक 30 मिसां ग्रेगोरियन मास त्या दाळा 30 मिसां म्हज्या आत्म्या भेटया म्हणाली. म्हजे कडेन 30 मिसांचे पयशे दिव. एका मिसाक 100 रुपया लागून 3000 कितें दिवन हांवें सांगलें तूं मरच्या पयलीं हांव मेल्यार
कानी येवनात देखून हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतर कोणूच आपल्या सोडवण्याचे मोल दिवन सुटका जोडूंक शकचो ना म्हणटा ऐका कोणूच मनीस आपणाचीच सोडवण करूंक शकना कोणाकच आपणाची सोडवण करूंक जायना आपले सोडवणेचे मोल देवाक फारीक करून ताच्यान जायना कोणाय वरी ताच्या सोडवणेचे सुटकेचे मोल फारीक करूंक जायना जिवाचे सोडवणेचे मोल खरेंच व्हड ते मनशाचे तांकी भायर देखून तुझ्या जिवाचे मोल तुझ्या तांकी भायर तुझ्या ग्रेस्काय भायर तुझ्या मुठी भायर देखून भावा भयणीन तुजो पयसो तुका सोडयना हांव कितलेय दाखले दिवेत हांव उलयता उलयता देवाचे उतर काडटा काडटा म्हाका हांगा वाळटा जर एक न्ही कशें पळय बोरवेल केल्यार 5 दिसाचें उदक कशें मारतना मागीर कोणूंक जायना त्या भाशेन तितले धाकले दोळ्या मुखार येतात फिल्म आयिल्ल्या बरी तुज्या ग्रेस्कायेन तुका तुजी सुटका सोडवण जोडूंक जायना हांवें तुमकां उडासा काडला व्हडलो बिझनेस आसा ताका दुबयंत व्हडले बिझनेस ताच्या हाता खाल भविष्यात 1,500 की 2,000 लोक काम करतात पण ताजो निमाणो पुत तो ड्रग्सांत शिरकोन पडलो जैलांत पडलो आनी जैलाक हांवूय गेला ते दळा म्हळ्यार ताका त्या भुरग्याक मेळोवंक ताच्या आवय सांगात फादर पूण एक सोमी म्हजो गवळे कांयच म्हाका उणें ना म्हणलें झेरॉक्स करून तूं व्हरून ताका दिवनूच आयिल्लो तुज्या बापायचे पयशे तुका भायर हाडिनात म्हूण सांगून आयिल्लो कित्याक ताका 25 वर्सांचें जैल जाल्लें पण हे तूं घट्ट धरताय हे तूं सदांय म्हणटाय दिसा 3 पटी जेजूक उलो मारताय तुज्या बापायच्या पयशांनी जायनातलें हांगा कोणाच्या इन्फ्लुएन्सर जायनातलें तुका जेजू करून दाखयतलो म्हूण ताका सांगून आयिल्लो आनी ते मागणें दिवन आयिल्लो किर्तन 23 2 वर्सांनी ताका जेजून भायर हाडला हांव कित्याक असले दाखले दिता सकाळी न्ही काल संजेर येवन पावली ही आमची बहीण डाफनी 3 महिन्या खातीर ती दुबय गेली आतां येवन मेळोन म्हणाली हांगा आसतना हे शुक्रारच्या शनिवारच्या मागण्याक येताना म्हाका कितली दादोसकाय कितलें हाडू जातलें फादर थंय काळोखाच्या बुयारान घाल्ल्या बरी कोणान घाल्ल्या बरी नाका फादर तें काम नाका तें कांय नाका हांगा इल्लें स्वताचें काम कर कुलीचें काम कर जाल्यार हांव दीस काडटा म्हणून ती बहीण पाटी आयल्या आनी प्लेनार तिका मेळ्ळो खंय एकलो भाव तिने तिचे कस सांगताना तो भाव म्हणालो खंय तुज्या पुताच्या शिकाप जाल्याने ताजो पासपोर्ट जाल्ल्यान ताजो पासपोर्ट म्हाका धाडली तुज्या पुताक हांव बऱ्या कामाक लायता आनी मागीर तुका त्रास जावचे ना म्हणून देवान धाडलेल्या एका भावा मुखांतर ह्या भयणीक देवाचो आदार बसयला कित्याक ती धांवून येवंक सोदता दुबयत हांव ती 3 म्हयन्यांनी थंय रावंक जायनासतना धांवन आयल्या कोणा सरशी फादर जेरी सरशी म्हणजे चिंती नाकात फादर जेरी आज आसतलो फाल्यां आसचो ना धावून येया तुमी आयकूंक येया तुमी जेवे देवचें तें देवाचें उतर हांगा उबे रावल्या वेळार हांव बोब मारतालो पूण सकला आयल्या वेळार तुमकां कोणाक कुट्टून या उलोवचो ना कोणाक थापोड हांव सांगचो ना कोणाक आपोवणी हांव तुमकां तुमची जप्ती करचो ना तें म्हजें काम न्ही पण हांगा उबो रावल्या वेळार कितें सांगूंक आसा कितें म्हज्या मुखांतर तुमकां कळीत करूंक आसा तें करतलो कोणाचीच भिरांत ना देखून आयच्या दुसऱ्या वचपाक वेच्या पयलें आयच्या वांजलांतलीं उतरां आमी आयकुया लुकास वांजला वाचवर 16 आनी वळ 19 सावन 31 पर्यंत लूक चॅप्टर 16 and verse 19 to 31 एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो संवसारांतलो ग्रेस्त मनीस आसलो तो पितांबर आनी ग्रेस्त मनीस म्हणटाना मुस्तायकी कितली उण्यार म्हळ्यार पयलें 100 रुपयांक सगळें आंग धांपेते आसले आज 10,000 आसल्यार तुमचे एक आंगाचो एक कुडको धांपूंक जायना तुमकां कितून पावल्या परिस्थिती कित्याक आमची ग्रेस काय आमकां पितांबर नेसय जाय रस्माचे नेसा जाय बरे 1000 आणि 1000 रुपये दिले पॅन्ट शर्ट घालून या सलवार कमीज घालून ना जाल्यार गुत्ता नाही तुमकां
तसो लत्त मनीस न्हेसून आसलो. ग्रेस्त काय आसली ताजे पितांबर तो न्हेसलो आणि नाजूक सणी वस्तूर नेसतालो. नाजूक रश्म्याचे सिल्की म्हणटा आमी नाजूक सनी वस्त्रां तो न्हेसलो. आणि सदा न्हीद फेस्तां करून गम्मत मारतालो. तुमकां वर्सां येपटी न्ही तुमकां बेस्ट वर्सां येपटी वय मू आमकां वर्सां येपटी ना भिये नाकात. पूण ताका सदांय पेस्त सदांय पेस्त सदांय गम्मत सदांय ड्रेस. हांव बाळवंडूर गेल्ल्या वेळार 33 निमाण्या दिसा थंय एका तरणाट्या चलयेची खूण जाली. कोणें ताच्यात गोवान ताका भायर वण हाडलें दर्रेर घालें आनी 3 व्हडले व्हडले फातर मांड्यार घालून सोडले आनी जिची मारलें ताका. आनी ताणें फादरापा फोन केले हांवें म्हज्या बायलेक लागाड काडले म्हणून. ताणें वचून पुलिसांक सांगलें हांवें म्हज्या बायलेची खूण केल्या म्हणून. ताकाच ताणें वचून पुलिसांच्या हातान दिलो. मागीर अशें कित्याक जालें कित्याक बाबा कित्याक म्हणून करतना मागीर ताज्यात त्या सरिल्ल्या त्या चलयेच्या कुटुंबाची काशा कुटुंबाची म्हाका सांगतात तुजें आर्ट कितें फादर तुजें नेट कितें फादर खंयच्या कार्याक गेल्यार एक बॅग हातांत व्हरतालें फादर एकपटी येवन थोडो इल्लो वेळ बसून परतून भितर वचून उस्तर बदलून परतून मेकअप करून परतून येवन एका प्रोग्रामाक गेल्यार 3-4 फावटी ते उस्तर बदलितालें खंय. आनी ताजी गत पावली ही रस्त्यार ताज्या तकलेचेर 3 फातर उखल घाल ताज्यात गोवान ताका जिशी मारले. आनी जाल्लें घडीत दनपारां 12 वरार सांजेर 5 वरां म्हणसर एक नर मनीस ताजे सरशी आयिल्लो ना. सनी वस्त्रां हांव येता तुजें सनी वस्त्र धरताय की भुंय कंपनी जाल्यार अयो म्हजें भांगार येता येता पंडाक येता म्हणून भांगार धरताय की ह्या प्लेन पडचें आसा म्हणून खंय आसा म्हजी सुटकेस म्हणून सुटकेस धरूंक सोदूंक येताय की खंडीत वचना. त्या दाळा उस्त्र आसलें गेल्यार व्हडणी वय मू उस्त्र आसलें गेल्यार भांगार आसलें गेल्यार सुटकेस आसलें गेल्यार म्हजो एक जीव आसल्यार भीक मागोवन खाता म्हणून बोब मारताय. कित्याक ते दाळ तुका कित्याक नाका तुजीं सनी वस्त्रां कित्याक नाका तुजें भांगार तुवें हाज्या पयलें सांगलां न्ही गे म्हाका फोन करी नाका तुज्या भांगाराची चेन सोदल्या म्हणून. कित्याक हांवें दाखलो दिला तेंच भांगार न्ही 1 पावंड न्ही 20 पावंड न्ही दुबयतून येतना 100 पावंड हाडल्यार ते विमानार उलपन गेल्यार तुका कांय भांगाराची करना. देवान म्हाका राखलो हांव बांसून उरली म्हणून सगळ्यांक सांगताय भांगार गेले म्हूण सांगा नाही. हांव कित्याक सांगता गे म्हळ्यार भाव भयणीनो तुमची दिश्ट त्या सनी वस्त्रां वयली खाडा भांगारा वयली खाडा त्या पयशां वयली खाडा संवसारी ग्रेस्का वयली खाडा आनी गमाता मारची सोडा. आनी ह्या ग्रेस मनशाच्या घरा बगलार लाजर नांवाचो रुवानी भरलेलो एकलो भिकारी येवन पडतालो. वण्णी संवसारांत आमी भीक मागल्यार वण्णी भिकारी जावन उश्टें केल्यार वण्णी. हांवें तें केलां म्हूण तुमकां उक्त्यान सांगलां हांवें तें उश्टें केलां म्हूण तुमकां उक्त्यान सांगलां. दोहा काटार रितीर दिवंक गेल्ल्या वेळार शुक्रार सकाळीं रात पर्यंत रितीर दिवन राती 10 वरार कांय खावंक आसा म्हणून येताना त्या पाद्र्याबाच्या सुमार जावन पाद्र्याबाच्या मेजार कांय नातले काल एका सिल्वर फॉयलांत काल इकले पोटेटो म्हळ्यार बटाट्याच्यो काले फ्राय केल्ल्यो आसल्यो त्यो खावंक सुरू करतना काले पोंदां आसलीं तांणी बरी करून चिवरलीं हाडां हांवें केलां जाल्यार म्हाका कांय उणें करूं ना देवान. संवसारांत भीक मागोवन केल्यार वण्णी कोणाचें लुटून कांय नाकात. कोणी दिल्लें उश्टें केल्यार वण्णी कोणाचें सोर्न कांय नाकात. लाजार काय मेळटा गे म्हणून थंय बसून आसलो ताची सगळ्या कुडीचेर रुवां पोट जाल्ले सुणी येवन ती लेवताली म्हणटा देवाचे उतार. तेसली परिस्थिती देखून म्हज्या एका कंथारांत तुमकां सांगलां दोबळे कायेंत धैर्य सांबाळ कावजे नाका कोणाय लागीं भीक मागोंक तूं वचा नाका. दोबळे कायेंत धैर्य सांबाळ कावजे नाका कोणाय लागीं भीक मागोंक तूं वचा नाका. आपय ताका राखोन आसा तुका तो आपय ताका. कोणाक
कित्याक म्हणटा रसलो देव आमकां पोसता, पोसो देव आमकां राखता म्हूण कित्याक म्हणटा आमी? देखून तो देवा गट्ट धरल्यार संवसारांत दुसऱ्यांक आसल्या परी आमकां ना जाल्यार व्हडली. खावंक जेवंक न्हेसोंक पांघरूंक खंडीत तो आमकां दिता, खंडीत दिता की ना? तिमोथीचें पत्र 6:7-10 ऐका. तिमोथी चॅप्टर 6:7-10. ह्या संवसारा येताना तुवें हांवें आमी कांयच हाडूंक ना, कांयच व्हरून वचना, पूण जाल्यार देवाचें उतर आमकां धैर्य दिवन सांगता. ऐका, आमी संवसारी येत असताना ह्या संवसाराक तूं आनी हांव आमी येत असताना कांयच घेवन येवंक ना, कांयच घेवन येवंक ना. आनी संसार सोडून वेत आनी हो संवसार असताना तूं आनी हांव आमी सोडून वता नाही, कांयच व्हरूंक शकचे ना. कांयच व्हरूंक शकचे ना. तर खावंक जेवंक ऐका, पूण संवसारांत आसतना देवान तुका खावंक दिलां, जेवंक दिलां, न्हेसोंक पांघरूंक न्हेसोंक दिलां, पांघरूंक दिलां. आसा जाल्यार आमी आसा दादोशी जाल्यार सै. दादोशी सै. ह्या ब्रेस्तार आमी मागण्याक गेल्या वेळार तांचे नव्या घराचें काम चलता. ही आमची बहीण धाकट्या कुडांत आसा, सगळो सामान त्या कुडांत घालतना ती दार काडूंक लज येता, भियेता. फादर सगळो सामान तूं आसा फादर, आनी तूं भितर रावूंक जागो ना फादर, सगळें येणे तेणे कस्ताल पडयल्या बरी आसा म्हणली. हांवें सांगलें भाये तुजे कश्ट कितें म्हण आमच्या दोळ्यांनी पळय जय, जागा मात कळटा, तूं उक्तें कर, थंयच रावन मागणें करया. त्याच कुडांत रावन आमी 20 मिनटां मागणें केलें. आनी त्या दाळांनी तिका सांगलें तुज्या खाटीर तुजो सामान तरी घालाय गे, हांव वट जावन वट जाता म्हणून आमच्या घरांत एक खाटी नातरली बाये. आमी धरणेर न्हिदो मांदिरेर न्हिदोन तो वट जाल्या, कित्याक आज हांव तेंता शेतां भियेनाकात, व्हड व्हड खाटी जायचे म्हणून नात. आनी हांवें सुरूतार सांगलां एक ग्रेस काय एक आमच्या कुटुंबांत कोणाक दिनाका म्हूण मागता. संवसाराची ग्रेस काय आमच्या कुटुंबांत कोणाकच दिनाकात म्हणून हांव मागता. खावंक आसा, जेवंक आसा, न्हेसोंक आसा, पांघरूंक आसा, तर आमी दादोशी सै. दादोशी सै. मुखार पूण ग्रेस जावंक आशेताले, संवसाराची ग्रेस काय आशेतात जाल्यार आशेतले ताळण्यांक ताळण्यांक सांपडतात, पासांक पासांत शिरकातात, पिशा आनी लुकसाण हाडतल्या आनी वंदवण्याक लुकसाण हाडटल्या सांपडतात. हांवें ते कांतार केलां शेनाका तो संवसार हो, थोड्याच दिसांचो दळभर हो. अशें नाका तो संवसार हो, थोड्याच दिसांचो वैभव तो. हें चक्कड नाका, तुका वायटाक व्हरता म्हणटा देवाचें उतार. मात्र न्ही तसले भावार्थात पयस वेतात, भावार्थ ना तांकां. देखून तो आदल्या सोनवार एका भावान हांगा माथ्यास मेन्नोसा म्हणल्या भावान चुकान आसतना 5 सोनवार तो हांगा धांवन येताना ताज्या बायलेन ते म्हणलें तूं त्या पिशाचें कित्याक आयकोंक वेताय म्हणाली ताची बायल. कोण गी म्हणलें ताणें, जेरी तो पिसो. बायलेन गोवाक सांगल्यार 5 हप्ते येवचे ताणें सोडलें गी. दुबयच्या पयलें ताणें साक्ष दिवन गेलो वय मू. एकली संवसाराक लाभ जाल्या आनी एकलो जेजूक लाभ जाला. देखून संवसारी मनशाक जेजूक वळखाल्ले पिशे जेजू मोग करतले. कालच्या मागण्याक सुमार 70 लोक आसलो ट्रिनिटी घरांत. देखून मिसाच्या सुरवेर तांकां एक दाखलो दिलो. गोंयांत एक नवो केलें म्हणटा तियात्र ड्रामा येयला आनी सगळो गोंयचो लोक पळोवंक धांवता तो तियात्र. कित्याक म्हळ्यार त्या तियात्राचें ड्रामाचें नांव पाद्री मोगार पडला. आनी लोकांक कोण आबा तो पाद्री, कोणाच्या मोगार पडला म्हणून सोदूंक वेता, आयकोंक वेता, 7 जाणां जावंक वेता. थंय गेल्ल्या उपरांत मात तांकां कळटा वो पाद्री मोगार पडला चेडवाच्या न्ही जेजूच्या. तशें हांगा आसल्या तुमकां हांगा कितें जाता म्हळ्यार सारकें कळीत आसा. पूण हांगा नातलेल्यांक संवसाराच्या ग्रेस्तांक आमी सकट पिशे आनी आमी सकट कितें तुमी आयकलां आनी तुमी एकामेकाक सांगलां म्हाकाय तें पावलां म्हज्या कानांत, तुमी जाणात. देखूनच भावा भयणीन खंय व्हरता तुका
ग्रेस जावंक आशेतले पूण ग्रेस जावंक आशेतले ताळण्यांक ताळण्यांक सांपडतात पासांक पासांक शिरकातात पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या वंदोवण्याक सांपडतात देखून हो भाऊ ताचें काम सोडून आता तो म्हणालो बँगलोर गेलो ना पाद शुक्रार सोडूंक नाका सोनवार सोडूंक नाका आता परतून फाल्यां तो बॉम्बे येता ब्रेस्तर सांजे फाटी येता खंय कित्याक शुक्रार सोडूंक नाका सोनवार सोडूंक नाका तितून पर्यंत तो जेजूच्या मोगार पडला आणि तुम्ही जायती जाण आसात तुमकां हप्त्याची एक सोनवार कळोवंक नाका तुम्ही जेजूच्या मोगार पडल्यात थोड्यांक म्हयन्याक एक सोनवार जरी सोडूंक नाका तुम्ही जेजूच्या मोगार पडल्यात थोड्यांक तुमकां कितले आयकल्यार पावना त्या भयणीन जाकलो येवन दिलो तुमकां साक्ष दिली हांव बाळेवन्नूरची हांगा आसली जाल्यार हर एक दिसा या हर एका सोनवार हांव धांवन येती आसली म्हण तिणें साक्ष दिली वय मू कित्याक कोणाक लाभ जाल्यांत कोणाक लाभ जाल्यांत जेजूक लाभ दोन आमी इतले आमी समर्पण करन आज कित्याक आमी संवसाराक जायती पाटी गेल्यांत 5 दीस हांव काम करतलो 2 दीस हांव खळा नासतना तुज्या पांयां येतलो म्हणलें आज खंय गेलां तुजें उतार कोणाक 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 संवसाराक कितें वाचलें तुवें नवी वळ ग्रेस काय आशेतले ताळण्या सांपडतात पासां शिरकातात पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या वंदोवण्याक सांपडतात हें म्हजें उतार न्ही देवाचें उतार सोमारा मती सबार जाण आमी चिंता आमी काम केल्या मात आमकां खावंक आसा जेवंक आसा न्हेसूंक आसा म्हणून देवाचे उतार सांगता देवाक वळखल्याक न्ही दिल्या कडेन देवान दिता म्हणून कीर्तन 120:7 वळ 2 आपल्या इश्टांक देव न्ही दिल्ले कडेन न्ही देखून त्या भयणीक हांवें सांगलें दाखलो करून ती आयली ना म्हाका हे सोनवारचें कळोवंक नाका देवाचें उतार आयकोंक म्हाका जाय कळोवन आयलें तिका विमानारेचे प्लेनार ते एकलो भेटलो तुज्या पुताक ताजो पासपोर्ट जातास म्हाका तूं कॉन्टेक्ट कर हांव ताका काम करून दिता तूं वस न्ही दिल्ल्या कडेन न्ही दिता आयका सकाळी फुडें तुमी उठशात वेळ करून तुमी न्हिदोंक वेशात गाम पिळून दीस पडतो ग्रास सोडशात तुमी दीस पडतो ग्रास जोडशात तरी सगळें व्यर्थ म्हणटा देवाचें उतार कित्याक आपल्या इश्टांक सर्वेस्पोर न्हिदेन तें दिता आपल्या इश्टांक संवसाराच्या इश्टांक न्ही ताच्या इश्टांक संवसारी मनशाच्या इश्टांक न्ही जेजूच्या इश्टांक जेजूक वेंगलेल्यांक चिटकाल्ल्यांक अंटाल्ल्यांक न्हिदल्ले कडेन तो दिता आज आमी इतलें आयकून आमी चिटकात ताका ताका म्हाका आज कित्याक सांगाचें म्हणून इसाक आमच्या भावा नवीनाची नवीन तिके उबो राव म्हजे खातीर उबो राव बेनाका नवीन ऑलवीन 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 न्ही पटल्यान आसाय ऑलवीन ताका उबें रावंक नाका पळय तितून पर्यंत ताका उबें रावंक नाका तो येता कोणाय कडेन हांगा आयल्या कोणाय कडेन तो उलोवंक वचना तो येता शुक्राच्या मागण्याक येता सोनवारच्या मागण्याक येता तुमी पाटी घाल्या पळयतात म्हाका पळय आनी सोमा आयका काल सांगता म्हणलें आनी ताचें नांव लेखून आतां सुमार म्हयन्यात हांव तो नांव लेखून हांव वळखना दुसऱ्या कडेन सर तांकां आयकोपार ना कित्याक तो भाव येता हांगा मागण्यार देवाचें उतार जाता मात न्ही ताजो सांगाती आमकां फोन करून सांगता हळे म्हजे सांगता काम करचो भाव आसा तो थंय येता सुखान आसतना येता सांगलें पुरो येवन म्हाका सांगता म्हणालो ते येता कोण आबा म्हणटा आदल्या सोनवार कोण म्हण आमकां कळ्ळें हांगा येता ताजें काम जालें तो जालो पूण इतल्या भक्तीपणान आयकोन वता कोणा कडेन उलोवंक या कोणा कडेन कांय सांगूंक वचना हांव कितें सांगूंक सोदतां म्हाकाच तो मेळूं ना भोव बरें हांवें ताका मेळूं ना भोव बरें पूण तो कोणाक मेळोवंक येता कोणाक आयकोंक येता तो हांगा येवन ताजो भावार्थ कोण आहा तें घट करूंक येता ताचे जावन शिका ताचे जावन शिका त्या भावात हांव शिका हांव येता थंयसर कोणाक मेळोवंक म्हज्या जेजूक मेळोवंक म्हज्या जेजूक आयकूंक न्ही कोणा विशयान खोबऱ्यो करूंक टिका करूंक निंदा करूंक या चाडयो सांगूंक
नाजाल्यार इगत येतले आमकां कित्याक संवसारची इश्टगात तशें करचे संवसारची इश्टगात देखून आमी कितें जालां तशें जाल्यार खंयच्या वायटाक सांपडटले मुखार वास कित्याक दुडवाचो मोगस सर वायटाचे मूळ ही आशा धरलेले ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे वाटेतावन पयसन गेल्यात आणि आपले काळजां सबार कष्टां दुखांनी तांणी दुडवाच्या शिंदून मोगार घेतल्यात. पडल्या ग्रेस्काच्या मोगार पडल्या म्हाका हें जाय तें जाय म्हणून वस्तूंच्या खाणाच्या जेवणाच्या पिवच्या खंयच्याच्या मोगार पडल्या जाल्यार एंत जाता भावार्थांत पयस मागण्यात पयस मात्र जिच्या मोगात पयस त्या ग्रेस्त मनशाची जिणी आमकां जातली तो ग्रेस्त मनीस कितें जातालो पितांबर न्हेसोन माजा मारतालो दुबलो लाजार काय पडुल्ले मात कितें गरजेचें कितें ताजी बुकता मोगो तो घेवन आसतालो दोगी मेले दोगी 22वी वळ कितें म्हणटा थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो आणि देवदूतांनी ताका व्हरून सर्गींच्या जेवणाक आब्रामाचे कुशीनींच बसयलो भिकारी आमी तेंच म्हणटा भिकारी तो मेलो ग्रेस्त तो अंतरलो पाद्री देवादीन जालो हे तुवें आनी हांवें म्हणचें पूण आज आमी अशें म्हणा जे भिकारी देवादीन जालो आनी ग्रेस्त मनीस अंतरलो जावंक पुरो या मेलो म्हळ्यार म्हणना आनी कोता न्ही तुमकां तिगत येतली रिवर्स कित्याक आमी ताका देवादीन जालो म्हणचे पण देवाच्या वर्सा सांगता कोण देवा अधीन जाता दुबळो लाजार भिकारी देवा अधीन जाता कोण मरता आतां ऐका तो ग्रेस्त मुनीसी मेलो आणि ताका वर्ण पुरलो तितलेंच दुबळ्या धाकट्यांक जेजूक वळख काडल्यांक देव दो ताका तुम्ही वयता न्ही ताच्या पयलेंच तेला तुम्ही 3 दीस 4 दीस ते आयज सांदोर मागीर सांगचे देव दो तुका वैकुंठा तुम्ही काय म्हणची गरज ना तो सरिल्ल्या घडये ताजो जीव या प्राण ताच्या कुडींतलो आयिल्ल्या घडये तो देवाक समर्पित जाल्लो जाल्यार देवान कितें बरयलां तो भिकारी मेलो ग्रेस्त मुनीसी मेलो ताच्या पयलीं भिकारी मेलो वाचते थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो आणि देवदूतांनी ताका व्हरून सर्गींच्या जेवणाक आब्रामाचे कुशीनींच बसयलो देवदूतांनी भिकाऱ्याक आंजानी कोलवेलो ग्रेस्त मनशाक ताज्या गुलामांनी ताज्या चेलांनी ताज्या कामागारांनी वेलो आनी पुरलो ते तुमकां सिमिस्त्रीन पुरूंक जाय की तुमकां देवदूतांनी व्हरूंक जाय आज तुमच्या मुखार आसा हें सवाल आमकां हांगासरल्यांक पुरुशांवार व्हरून सिमिस्त्रीन पुरूंक जाय की या आमकां हांगासरल्यांक देवदूतांनी सर्गीच्या राजा उखलून व्हरूंक जाय सिमिस्त्र ना म्हूण भियेतल्या भिवखोऱ्यानो म्हाका उखलून व्हरचें कोणी नात म्हणल्या भियान जियेतल्यानो हांव मेल्यार म्हाका पुरूंक कोणी नात म्हणटल्यानो आज विचारा देवदूतांनी म्हाका उखलून व्हरूंक जाय की त्या कोणे व्हरून म्हाका त्या सिमिस्त्रीन पुरूंक जाय देवाचें उतर आमी आयकोंक ना न्ही आज बरें गिळीपाटा करना येयला हांव इतलें गिळीपाटा करना येयला हांव देखून मुखार देवाचें उतर सांगता कितें सांगता पाताळी वळवळ्या मध्ये असताना ताणे आपले दोळे उबारले देखून ग्रेस्त मनशांक संवसाराक लाभ जाल्ल्यांक आतां कळचें ना पाताळांत आसतना हेमकोणांत आसतना त्या ख्यास्तींत आसतना त्या खाळोकांत आसतना हेमकोण म्हणली म्हजी शिकवण आसा हेमकोण म्हळ्यार काल म्हणटा सारकें बरें देवाचें उतार काणवी बारसला वळवळून आसतना तो ग्रेस्त मनीस कितें करता ताणे आपले दोळे उबारले ताणे त्या दाळा दोळे उबारले आणि पयस आब्रामाक आणि ताचे कुशीनींच बसून आसल्या लाजराक ताणे देखलो ते दाळा देखता वो हांगा मेजार बसून खावन जेवण पितांबर न्हेसोन आसतना माझा मान आसतना ताणें पळोवंकूच ना
लाजाराची ताका वळखूच ना. लाजाराक ताणें सुकोवणी ताच्या सुन्याक तरी ताणें हातान पोशेलां, पूण लाजाराक ताणें कांय उखलून दिल्लें ना. आतां पळयता आब्रामाच्या गोपांत, आब्रामाच्या कुशीकच कोण बसला? आवडटलो आनी वेतलो, बापा सरशी हांव रावतलो. आवडटलो आनी वेतलो, बापा सरशी हांव रावतलो. ताका व्हेलो आनी आब्रामाच्या गोपान ताका दवरलो. त्या दाळा हो ग्रेस मनीस पळयता आनी कितें म्हणटा? आणि ताणें बोब मान मुळे. त्या दाळ कितें घाली ताणें? बोब मार मुळे. कितें घाली? नाच जाताना कितें घालता आमी? जीव येताना कितें घालता आमी? वळोवन वताना कितें करता आमी? भुंय कांपुनी जावन भितर निघताना कितें करता आमी? कोणी येवन गळो धरल्यार कितें करता आमी? बोब मारता. ना जाल्यार आमकां जेजूक बोलो मारूंक बोब मारूंक ताळोच ना. आमचे हात मुट्टेल्यात, ताळो पुरो आमकां कालंगाला, आमकां शेळ जाल्या, आमकां कोंकली येता, आमकां दरकाल भरला, आमकां काफा भरला. आनी तसो जाल्यार आकांत आयल्यार दरकली आडेना, शेळी आडेना आनी हात पांय आपशंत सुट्टात. तेंच जालें अब्रामाक उबुलो मारतना त्या ग्रेस्त मनशाक कितें म्हणटा? आणि ताणें बोब मान मुळे. बोब मारली. उलोवनी लो जेवना, तेजो लस दिसाना, लस दिसाना. दुबल्या लाजाराक उलो करूंक ग्रेस्त मनशाक बायल भुरगीं सांडून येताना ग्रेस्त मनशाक शेजारच्या त्या दुबल्याक आपोवंक लस दिसाना. पूण दुयेच्या काजाराक पुताच्या काजार शेजारचो आयल्यार, दुबलो आयल्यार, नेसन नासतना आयल्यार, काश्टी घालून आयल्यार लस दिसता. हांगा लस दिसाना. लस मर्याद नासतना बोब मारता. कितें म्हणून? अब्राम बापा. अब्रामा, अब्रामा. बोब मारूंक लजत ना ताका. अब्रामा. देखून भाव भयणीनो, ती गत तुका म्हाका आमकां कोणाय येवची नाका. कोणाय की बोब मारची गत तुका म्हाका देखून आतांत आमी कोणा बोब मारया? कीर्तन 130 वळ 1 म्हणटा, गुंडायत आसतनाच हांव तुका बोब मारता येसो म्या म्हणटा देवाचें उतर. ऐका कीर्तन 130 Psalm 130 verse 1. ऐका. गुंडायत आसतनाच, कश्टांत आसतनाच, पिड्यांत आसतनाच, सोलवणेंत आसतनाच, एक सुरू आसतनाच सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. समजता गी? देखून आतांच उलो मारा. मेल्ल्या उपरांत त्या ग्रेस मनशा बरी उलो मारची गत तुका या म्हाका हांगा आसल्या कोणाक येवची नाका. आनी उलो मारा कोणाक? फादर जेरीक न्ही. आनी देखून त्या वाल्विनाची तुमकां दाखलो दिलो. कोणाक आसता देवन म्हणा कोणा कडेन उलयना, कोणाक कितें सांगना. बदलाक ताका जाल्लें बरेंपण वचून धांवून वचत तें सांगता. आमचो भाव आसा ते अनिल, ताका भोब मारता आनी कितें म्हणटा? एक गडी धाड. आपल्या पोटाची तेमेटी उदकान पडून एक तेंबो. कितलें चड नाका ताका. कितलें जाय? एक तेंबो. हांगा गांवांत आसतना कितलें आहलें? चिंबुगी, कोळसोगी, टांकूत निंगी. थंय कितलें जाय ताका? एक तेंबो. आनी म्हजी बिरमो चिंत हांगा ह्या उज्याच्या आकट्यांत देखून म्हजी बिरमो चिंत म्हणून तो ग्रेस मनीस बोब मारल्यार मेल्ल्या उपरांत कोणाचीच बिरमोत फावना. हांव कित्याक तुमकां सांगता म्हळ्यार एक मेल्ल्या उपरांत तुजी म्हजी कोणूच बिरमोत ना. देव ना, जेजू ना, मोरी ना, सांत ना, तुजो बापय ना, तुजी आवय ना, तुजो पूत ना, तुजी धूव ती सरकार आसल्यार कोणाकच तुजी बिरमत पावोवंक जायना. तुमकां देवाचें उतरां मुखांत सांगचें.
ताच्या पयलीं देखून हांवें तें कांतार केलां. दाविदाच्या पुता मुजी बीर मोत पाव, जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान पाव. मेल्ल्या उपरांत आतां बोब जीव आसतना बोब मारा. हांव घालेलोच मर्याद नासतना बोब मारता. तुमी म्हजी कितली टिका केल्यार म्हाका भेरान ना, म्हाका लज ना. कोणा खातीर हांव बोब मारता? दाविदाच्या पुता मुजी बीर मोत पाव, जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान पाव. म्हणून हांव म्हज्या खातीर बोब मारता, तुमच्या खातीर न्ही. कांय फायदो ना. बोब मारता, उलो मारता. म्हजी बिरमोत पाव म्हणटा. आब्राम सारकी जाप दिता. बिरमोत पावोंक जायना. कोणी बिरमोत पावान आनी भावा भयणीनो देखून ते खाडा. ही पुलगोत्र म्हणली खाडा. तुमकां तें आयसान दवरलां, माश्टली आयसान घालपळे दवर न्हू, मागीर बरें मोल जाता काणी क्या म्हळ्यार जायना. तें पळय खाडा. तुवें केलें बरें वायट हांगा तुवें व्हरूंक आसा, ताजेर तुजी झडटी. बरें केल्यार बरें खातलोय, ना जाल्यार पाताळान मात्ती खातलो म्हळ्यार अर्थ तो. बेरमोत भाव जाल्यार अब्राम कितें म्हणटा? हांगा ह्या उज्याच्या आकट्यांत हांव वळवळता. हांगा उजो एम कोणात उजो. संवसारांत आसतना सदां गुजो गुजो. वय बिर्याणी तुमी तुमच्या भाशेन गुजो म्हणटात. आतां ताका नांव बदलिलां. बिर्याणी, मटन बिर्याणी, चिकन बिर्याणी, गोश्त बिर्याणी आनी कोलें तंदुरी बिर्याणी पुराय. कबाब बिर्याणी. हांगा गुजो पूण थंय उजो. आनी लाजरान आपल्या बोटाची तेमेटी उदकान बुडोवन म्हजी जीभ थंड करीशें ताका हांगा धाड. आतां गज पडली न्ही. आतां गज पडली. लज मर्याद नासतना लाजराक धाड. ताचें बोट उदकान बुडोवन एक ताची तेमेटी म्हळ्यार वता न्ही तुमकां एक तेंबो. तेमेटी म्हळ्यार एक तेंबो मेळच्या खातीर. खाली बुडयता आनी एक तेंबो मात येता मग तेमेटी. पूण अब्राम ताका जाप दिवन म्हणालो, पुता तुजे जिणयेंत तुवें कितलें सूख भोगल्लें. कितलें खेळाय, जेवण माझा मारलाय, सुशेगात. पयलीं हांव वाचपांत आयकल्ल्या बरी. बरें सुशेगात न्हिदलाय, सुशेगात जेवलाय, सुशेगात न्हेसलाय, सुशेगात पियेलाय, सगळें सुशेग. आतां तितलेंच लाजराक दूख भोगूंक मेळिल्लें हाचो उगडास कर. ताका कश्ट, तुका पेस्त, ताका केस्त. देखून तो जावं पुरो संवसारांत जेजुवेन तुजें पेस्त, सरकार जेजुवेन तुजी केस्त. तितलेंच संवसारांत जेजुवेन तुका जाय पेस्त, तेंच पेस्त जेजुवेन तुका सरकार दिता केस्त. तितलेंच. देखून अब्राम सांगता तुवें बरें सूख भोगलां, तुजो वांटो मेळ्ळा. देखून हांव कोणी ग्रेस मनीस आतां कश्टार पडोवन येतना हांव पापीर मच्चिन तिना. तूं तार काण सांगता बरें काय ना, आतां इल्लो वेळ कश्ट काडने, इल्लें हें कर, दूख भोगने, नश्ट भोगने, मागीर मेळटा आमकां आयकोंक आसा. पूण तो आतां हांगा सूख भोगता. हांगा सूख भोगता. राजू सर्गीचे देवा बापाचे परजळीत ते सोबीत मोतयाचे तयार केला आमकां देवान मोगान ते शाश्वीत ते आमचे बिडार सर्वांचे. सरकार सुख शाश्वीत, संवसारांतले सुख काल तात्कालिक. सरकार बिडार शाश्वीत, संवसारांतले बिडार काल क्षणिक. ಇಲ್ಲಿ ಇರುವುದು ಸುಮ್ಮನೆ, ಅಲ್ಲಿರುವುದು ನಮ್ಮ ಮನೆ. तितलेंच. देखून भावा भयणी कित्याक देवाचें उतार काण तुमकां ह्या परी दिता हांगा म्हळ्यार तें तुमचेर आसा. हांगा ताणून काली तुमकां एक देवाचें उतार सोडोवन समजा सारकी दिवचें. मागीर सूख जाय की दूख जाय. तुका सूख आसतना सोम्याक सोडी नाका, तुका दूख आसतना सोम्याक सोडी नाका. तुमकां वेगळें आयकूंक मेळटलें. जिणयेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुकां, सुखानी दूख रसलो तो सांबाळ. सुखान ती सांबाळचें ताणें, दुखान ती सांबाळचें ताणें. ताच्या हातान पडा.
सोम्या कितें तूं दिताय तें हांव घेता कितें म्हाका गस आसा तें मात्र दी गरजेचें दी मोरजेचें म्हाका कितें गस दिनाका म्हण म्हाका सोम्या म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक गरजेचें मात्र दी मोरजेचें खंयचेंय नाका सोम्या खंयचेंय नाका देखून जाल्यार आब्रामाक ताणें बोब मारल्यार बिरमोत पाव म्हळ्यार कांय बिरमोत पावोंक कोणी नात मुखार ऐका जायना पूण तो आतां हांगा सूख भोगता आनी तूं थंय वळवळताय ह्या शिवाय आमचे आनी तुमचे मदें व्हड एक खंदक आसा काळोख आनी उजवाड सांगाता रावाना मेळाना रावंक जायना सर्ग आनी एमकोण सांगाता घालूंक जायना सुख आनी दूख सांगाता पळय न्ही दूख तें दूख सुख तें सुख त्या भाशेन भाव भयणीनो खंदक आसा व्हडलो खंदक आसा थंय येवंक हांगाचो कोणी थंय येवंक सकना थंयचो कोणी हांगा येवंक सकना म्हणटा ब्राह्मणी त्या वरवीं हांगा तावन तुमचे कुशीक वचूंक कोण सोदतीत जाल्यार ताच्यान वचूंक जायना आनी तशेंच तुमचे कुशी तावन आमचे कुशी कोणाच्यानी उतरून येवंक जायना एम कोणा गेल्या उपरांत कितली मिसां दिया कितल्या सांतांक बोब मारा जायना तवळ ग्रेस्त मनीस म्हणालो तर बापा म्हाका येवंक जायना गे आतां हांव गेलो न्ही गे ना जालो गे तरी म्हजो भाव आहात न्ही गे म्हजे भाव आसात गांवांत संवसारांत तांकां बचाव करूंक म्हण कादाड म्हणटाना लाजराक म्हज्या बापायच्या घरा पुणी धाड म्हणून हांव तुजे लागीं परत तुज्या गोपांत आसल्या लाजराक गांवाक धाड दुबयतान गांवाक आयल्या बरी म्हण चिंता वो अशें चिंता आनी आमी सबार जाण तशें चिंता आत्ता ही बहीण म्हणाली डाफनी फादर तुमची शिकोवन 2 पिढी ऐकली तांणी तुमी ते उक्त्यान सांगतात न्ही सत सांगतात न्ही सांतां आसल्या जाग्यार सोडा आनी जेजू घट्ट धरा म्हणून त्यो तांकां तोपता फादर त्यो तांकां सारकें न्ही म्हूण दिसता फादर ही खंयच्या कास्ताची आनी तुमकां दुखच्या खातीर सांगता गे तुमी बाच्या दोनच्या खातीर सांगता कोणाय दुखोवंक सांगता गे हांव ते तांकां ल्हानकर सांगता गे ते वचून पावले आता ससनाच्या सुखाक ते वचून पावले आता देवाच्या महिमेक वयमो ते असल्या जाग्यात ते हांगा येवंक सकनात म्हणून देवा तुका सांगता वय की आतां कितें वाचलें ऐका ह्या शिवाय आमचे आनी तुमचे मदें व्हड एक खंदक आसा त्या वरवीं हांगा तावन तुमचे कुशीक वचूंक कोण सोदतीत जाल्यार ताच्यान वचोंक जायना म्हणटा देवाचें उतर ते सर्गाक गेल्या जाल्यार मात तर सर्गाक गेल्या तिका हांगा येवंक जायना म्हणटा देवाचें उतर आनी तशेंच तुमचे कुशी तावन आमचे कुशी कोणाच्यानी उतरोवन येवंक जायना तितलें सुलाभ ना पळय न्ही हेम कोणाक गेल्ले आनी सर्गा येवंकची वाटच ना ती वाट संवसारांत आसतना मात्र एकच वाट तो सोम्या एकच वाट तो दोनिया देखून थंय ताना कोणाकी हांगा येवंक जायना आनी हेम कोण आसल्यांक की कोणाकी कितली मागणी कितली मिसां कितले तुमी ससनाचो विशय ताका दी म्हळ्यार ताका ससनाचो जागो दिला जाल्यार तुवें कितले मागल्यार ताका मेळना हें हांवें सांगचें न्ही देवाचें उतर सांगता कितें वाचलें न्ही माने ह्या शिवाय आमचे आनी तुमचे मदें आनी तुमचे मदें व्हड एक खंदक आसा त्या वरवीं हांगा तावन तुमचे कुशीक वचोंक कोण सोदतीत जाल्यार ताच्यान वचोंक जायना हांगा आसल्यांक थंय वचोंक ना आनी तशेंच तुमचे कुशी तावन थंय आसल्यांक की आमचे कुशी कोणाच्यानी उतरोवन येवंक जायना जीव आसल्या तुमी तरी उतार सत माना आनी जेजू घट्ट धरा भाव भयणी म्हाका जाय सोम्या तूं इतलें सांगो न्ही तुमी तुमच्या आनी की तुमची ती आसात पळय पितीसपणां ती धर रावल्या मागीर तुमी मागीर ते ग्रेस मनशा बरी कोणाक उलो मारतात अब्रामा मागीर अब्रामाक न्ही आनी कोणाक ते पळोवन उलो मारतात म्हणून कांय जायना सत तें सत देखून जेजू मुखार कितें म्हणटा तवळ ग्रेस्त मनीस म्हणालो तर बापा लाजराक म्हज्या बापायच्या घरा पुणी धाड म्हणून हांव तुजे लागीं परतता म्हाका 5 जण भाव आसात पळया म्हाका बचाव करूंक जावना म्हजे वरवीं आतां म्हाका आतां सत हांगा कळ्ळें थंय गेल्ल्या उपरांत कळ्ळें म्हजे भाव आसात तांणी हांगा येवचें नाका देखून तांकां बचाव करचे खातीर लाजराक धाड तांणी हे वळवळ्याचे सुवातेर येनाशें तो तांकां सत्राय दिवं ह्या वळवळ्याच्या जाग्यार ह्या कश्टांच्या जाग्यार म्हज्या भावान येवचें नाका
देखून तांकां सांगूंक लाजाराक धाड ते दाळाय आब्राम कितें म्हणटा. पूण आब्रामान म्हळें तांकां मोइजे आनी प्रवादी आसात तांचे ते आयको. देखून देवाचे उतार आयकून देवान कितें मोइजे मुखांत्र, देवान कितें प्रवाद्या मुखांत्र, देवान कितें आपल्या पुता जेजू मुखांत्र मोइजे सोवे उलयला, सिनाय दोंगरार उलयला, पेद्रू कडेन उलयला, ताबोर गोड्यार उलयला, मोइजे कडेन उलयला, सिनाय दोंगरार उलयला, पेद्रू कडेन उलयला, ताबोर गोड्यार उलयला. ऐक तूं बापाक, ऐक ताच्या पुताक, ऐका तुमी देवा बापाक सर्गीन थांबतो. तांकां ऐका. ही बहीण दुसऱ्या फाटी, पयल्या फाटी ती गेल्ली आनी त्या दाळा तिका उडास जाल्लो आनी परतून फाटी आयली जाल्यार ही कुटुंबाच्या पोसा खातीर भुरग्यांच्या शिकपा खातीर कश काण कितें म्हण करी म्हूण दुसऱ्या फाटी गेली. आज परत्यान ती म्हणटा फादर म्हज्या पुतान मालगाड्या पुतान जॉयलान मोरच्या 2-3 मिनटां पयलें म्हाका सांगिल्लें तें विसरून गेली फादर. आज म्हाका तेंच परतून परतून उडासा घेता फादर. म्हज्या पुता जॉयलान सांगिल्लें सोनवाराचे मागणें सोडी नाका मम्मी, सोनवाराचे मागणें सोडी नाका मम्मी, आनी दुसरे कडेन खंय वचा नाका मम्मी म्हूण तिच्या पुतान सांगिल्लें वय मू उबें रावन वय म्हूण. नाजाल्यार हांव फादरचेर बोल्सांतलें सांगता म्हणून खातें. फॉरीन तूं वचा नाका, सोनवारच्या मागण्याक तूं वच म्हणून सरच्या तिच्या पुतान जॉयलान. हांव कित्याक सांगता भाव म्हण, कित्याक सांगता. सक्स जिवी सक्स. म्हाका तुमचे तान कांय नाका, शाबासकी नाका तुमची कांय आरती नाका. आतां नाका मेल्ल्या उपरांत ती कोणी दवरूंक काय नाकात. पयल्यान सांगता. नांव जोडूंक करता म्हणल्यार हांगात हांव हांवें सांगचें. देखून तूं मुखार ऐका. ना आब्राम बापा म्हणालो तो, पूण मेल्ल्यांतलो कोणी एकलो ताचे सरशी वसत जाल्यार ते खंडीत जिणी बदलतले. हो खंडीत. आमी हांगा आसा न्ही. मोरी दिश्टी पडल्यार तुमी बदलतात, जेरी दिश्टी पडल्यार कोणी बदलना. म्हळ्यार तो जीव आसा न्ही, तो मासा रक्तांत आसा न्ही. मोरी दिश्टी पडल्यार तिका मासी ना रगती ना कांय ना, तिका खाली एक दिसता दिसता दिसता, तुका मात दिसता दुसऱ्यान दिसना. देवाचे उतार सांगता भाव भयणीनो. आनी हेच उतार आज तुमी आयकले ते युट्यूबार आयकतले, DMSworld.in आयकतले, सगळ्या संवसारार ते आयकूंक मेळटले. पूण देवाचे उतार सांगता हांव सांगना. हांगा कोणी गेल्यार पूण मेल्ल्यांतलो कोणी एकलो ताचे सरशी वसत जाल्यार ती मरोंक ना. ते आमच्या पयलें गेल्ली मरोंक ना. ते तिकडून मेल्ल्या पैकी कोणी गेल्यार ते खंडीत जिणी बदलतले. ताणें म्हळ्यार हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतार मुखार. तवळ आब्रामान ताका जाप दिवन म्हळें, आब्रामान जाप दिली आनी म्हळें मोइजेक आनी प्रवाद्यांक ते आयकनान जाल्यार मेल्ल्यांतलो कोणी उठलो जाल्यार ते सतमानचे नात. पळय न्ही. देव मोइजे मुखांतर, देव प्रवाद्या मुखांतर, देव आपल्या पुता मुखांतर, देव आपल्या सेवका मुखांतर उलयतना ते आयकनात जाल्यार मेल्ले कोणी येवन आयल्यार ती आयकूंचे नात. आनी ते मेल्ली येनात. आनी मेल्ली कोण येतात, कोण सर्गाक वचून संवसारांत पळय खोटे आत्मे जावन भोंवतात ती येतात. तांचे तुमी आयकचे गी, तांचे तुमी आयकून वचो म्हणल्यार तुमकां सोडटा. कालच हांवें ह्या बाबा फ्रांसिसा सांगलें, ताणें साक्ष सांगली. पयलें कालें होगडायल्यार कालें भायर पडल्यार तो सांत आंतोनीक पयलें उलो मारतालो खंय. आनी सांत आंतोनीक हाड दिवंक जायना जाल्यार सांत लॉरेसा उलो मारतालो खंय. पूण काल ताणें साक्ष दिली त्या बाबा फ्रांसिसान, आतां हांवें जेजूक उलो मारलो आनी जेजू त्याच घडये म्हाका हंड दिता म्हणालो हो भाव. मागीर हांवें धैर्यान सांगलें, थोड्यांक सांत आंतोनी हांड दिला कोणें, आंतोनीन हांड दिवन आंतोनीक थंय जावन येवंक परमिशन ना, हांगा येवची विजा जायना. देवाचो उतार सांगता ते हांड दिल्ले मावान, कित्याक तुमी आंतोनीक घट्ट धरीचे आनी जेजूक सोडीचे, आनी तुमी आंतोनीक घट्ट धरल्या वरी एक दीस तुमच्या मावाच्या घरा वचून पावाचे म्हणून. समजना समजना ह्यो कुतांत्र्यो ताच्यो. आंतोनीन कोणाक घट्ट धरलो? हांव सांगता, हांव सांत आंतोनीचो भक्त, हांव सांत लॉरेन्साचो भक्त, पूण त्या जाग्यार वचून म्हजी भक्तां आदारिना. ह्या आनी खंय ताका समर्पीत जाल्ल्या जाग्याक वचून भक्तां आदारिना.
काळजान ताणो ती भक्ता धरता सांत आंतोनीन धरलो जेजू घट्ट सा लॉरेन्सानी धरलो जेजू घट्ट तांचे बरी सावें धरलो जेजू घट्ट आणि तुमकां काय उलो दिता हांव थेंस तुम्ही धरा त्या जेजू घट्ट देखून तेंच सत उगडापे करता देवाचे उतार मैत जे काय कानात प्रवाद्यांक आयकनातले अंगातान बरी गेल्यार ऐकात ना आयकनात म्हणटा देवाचे उतार आणि कोणे सांगले देवाचे उतार कोणी सांगली ओपार जेजून हे उतार कोणाच्या तोंडात जावन आयला जेजूच्या तोंडात जावन आयला ते जेजूचे उतार सत वय की नाही जेजू सत जाल्यार तो कितें सांगता ते सत वय की नाही ताचे उतार आमी सत मानदीची की नाका तो पिसो म्हळ्यार जेरी पिसो जावं पुरो जेजू पिसो हे जेरीचें नांव पाठ जालां जेजूचें नांव पाठ जालां देखून तुमकां सांगचे जेजूक लागीं सरा ताका घट्ट धरा आनी ताचें आयका जाल्यार कितें म्हणटा तो निमाणे तवळ अब्रामान ताका जाप दिवन म्हळें मोइसेक आनी प्रवाद्यांक ते आयकनान जाल्यार मेल्ल्यांतलो कोणी उठलो जाल्यार ते सतमानचे नात देखूनच भावां भयणीनो आमी भागी देवाच्या उतरावरी कितली मोतयां कितली सतां कितले आमकां मिस्तर उगडापे जाल्ले आमी भागी तुमी भागी या ना हांव चिंतेना हांव न्ही जाय ह्या देवाच्या उतरान म्हाका ह्या संवसाराच्या गुलामपणांतलो म्हाका ताणें सोडयला सुटका दिल्या म्हजें उतार तुमी आयकशे जाल्यार तुमकां सत उगडापेन जातलें सत तुमकां जोवांजेला आवाजवर 8 आणि 32 हे सत देवाचे उतार तुम्ही सत मानल्यार तुमकां सुटका जॉन 8:32 तुम्ही सत जाणा जातल्यात आणि सत तुमकां सुटका दितले सत तुमकां सुटका दितले कितें तुमकां सुटका दितले केदाळ सत जाणा जातल्यात 31वी वळ आयका 31 केदाळ सत तुम्ही जाणा जातल्यात आपशेन येवन बसून सत आमकां उगडापे जायना म्हजो ताळो म्हजे उतार जे कितें हांव सांगता तें तुमी आयकाशात जाल्यार म्हणटा जेजू आयका 31वी वळ 31 आपणाक सत मानतल्या आपणाक सत मानतल्या ताणें कितें सांगलां ते सत म्हणून मानून घेतल्या जुदेवांक जेजून म्हळें म्हज्या उतरांक तुमी खाल जावन चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शीश जातल्यात म्हज्या उतरांक तितलेंच देखून हे दोळ हांवें तुमकां ती ओपार सांगली ग्रेस मनशाचें लाजराचें कोणाचें उतार तें जेजूचें उतार वय मू फादर तुमी दिवचे उतार म्हूण सांगा नाकात आमकां देवाचें उतार आयकून कितलें आमकां बरें जाता कितलें आनी आयकूंक जाता फादर जेरीचें उतार म्हणा नाकात हांव काल ताळो म्हूण कितले बरें सांगलां देवाचें उतार देखून तांकां आयकून दित म्हणटा अब्राम मोइजेक आयकून दीत प्रवाद्यांक आयकून दीत देवान धाडलेल्यांक आयकून दीत आज सेन्स तुकाय मोइजेक आयका आनी प्रवाद्या मुखांत देवान कितें सांगलां जेजू मुखांत देवान कितें सांगलां आपल्या शिसा मुखांत जेजून कितें सांगलां तें सगळें ताळ पडटा जाल्यार मात्र आयकना जाल्यार आयकनाकात आमी तुमकां कळ्ळें नवें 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 गुंडोवन हांगा सीधा तेच्या बदलाक तुमकां बरें एक रिक्षावाले पळय तुमकां तांच्या भाड्या खातीर बरें गुंडोवन 10 रुपये भाडें 100 रुपये भाडें करतात तें काम आमचें न्ही तुमकां बरो अणभव भारी आसतात थोड्यांचे भाव हाका कशें कळ्ळें आमकां गुंडयलां म्हणून रिक्षा ड्रायव्हरांनी तुमकां गुंडयलां आनी वडील म्हणटल्यांनी तुमकां गुंडयलां आज ते सीधा करूंक तुका आनी जेजूक लागशिल्लो संबंध हाडूंक मस्त पयशिल्ल्यान लागशिल्ल्यान देखून सायच्या दुसऱ्या वाचपान सांव पावल म्हणटा तिमोथेक बरोवन तूं देवाच्या मनशा हें गरजेचें हांव क्रिस्तांव म्हणजे गरजेचें न्ही हांव कोण हांगाची खंयची मुलकी चिंगी किनगोळी चिंगी आनी खंयची पक्षी गेरीची म्हणजे गरजेचें न्ही आज हें उतार आयकूंक मेळाचें तूं तिमोथेचें पयलें पत्र आवाज 6 आनी वळ 7 पूण तूं देवाच्या मनशा ह्या सर संगतींक पाटकन नितीचो भक्तीचो विश्वासीपणाचो माया मोगाचो सोसणीकायेचो आनी बोळेपणाचो पाटलाव कर देखून हें गरजेचें भाव भयणीन कोणाक देवाचें उतर सत मानतल्यांक पूण तूं देवाच्या मनशा तिमोथेक सांगता पावलू
तुका मस्तू आयकोंक मेळटा निंगी, तुजी मस्तू हें जातात निंगी, कॅल्कुलां जातात, केपड्यावर जातात निंगी, तुजी मस्तू निंदा जाता निंगी, तुका जायते जाण तुका कोणी ऐकना वळखना निंगी, तुजे शांत घडपान जातात निंगी. पूण सा पावल आपल्या शिसाक आपल्या सांगात आसलेल्या तिमोथीक म्हणटा, तूं देवाच्या मनशा ह्या सर्व संगतींक पाठ कर. ह्या संगतीक म्हळ्यार वयर सांगिल्ल्या संगतीक आत्तां आमी वचले पळय दावी बोळ, कित्याक दुडवासो मोगूसर वायटाचें मोळ ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे वाटेंतल्यान पयस येतात आनी संवसाराचो मोग, आनी ते पळय तूं देवाच्या मनशा ह्या संगतीत म्हळ्यार संवसारी संगतीत हांव न्हू, संवसाराच्या राटावळींनी हांव न्हू. हा संवसाराची कामां करून गेल्यार हें काम करूंक जाता गे. कितले जाणां म्हाका म्हणटात, फादर हे आमी विजा काडटा तुमकां, या फादर तुवें विजा काडल्या हांगा कितें जाता, म्हाका विजा काडून थंय येवन बसून गमात मारूंक विजा नाका तुजी. देवाचें उतार दिवंक आसल्यार हांव चायना येता बी नाकात, जापानाक येता, फाटीं येना जाल्यार व्हडणी. हांगा ऑस्टीन आसा, ह्या आयडाबाय आसा, ती मुखारसून व्हरतात, नो प्रॉब्लेम. पूण तो देवाच्या मनशा ह्या सर संगतींक पाठ कर. नीतीसो भक्तीसो विश्वासीपणासो माया मोगासो सोसणीकायेसो आनी बोळेपणासो पाटलाव कर. शांत रावंक शिकयला. कोणा घट्ट धर न्ही, सगळो संवसार तर तुजेर उपराटला म्हणून तूं काही गाडी बिडी जावची गरज आहा गे, गाडी बिडी जावची गरज आहा गे. कोणा घट्ट धर रावल्यार कशें तुका वसोंक जाय वयर वय मू सकला न्ही न्ही कोणा कोणाच्या घरा न्ही न्ही तुका वसोंक जाय खंय, ताका घट्ट धर रावल्यार हांगा हें पुरा जाल्यार आसोन जी. भावार्थाचें झुज उत्तम तरान झुज. तुजो भावार्थ हें गरजेचें भाव भयणीनो. आज तुजो भावार्थ जेजूचेर देवाच्या उतरांचेर घट कर, थीर कर. भावार्थाची ढाल म्हणटा ते, भावार्थाची ढाल घे. कोणी कितलेंय सांगून दीत म्हजो भावार्थ जेजूचेर, कोणी कितेंय करून दी. काल एकलो मग्न जाल्ल्या प्रमाण म्हाका लो येवन कुडान मेळ्ळो, फादर कालें आयकलें गे, कालें कोणी सांगलें गे तुमकां, कालें न्ही तुमी पळोवना गे, कितें वाचूंक ना गे, कितें तुमकां अशें तशें पळयता. मागीर म्हणटा आमचोच तो व्हडलोच तो गेल्लो, थंय गेल्लो नामां घालून भायर येता, लोकांनी ताका पळयलो आनी लोकांनी पळोवनूच लोकां मुखार थंय घुसडून काडूंक जाता. थंय नामां घालून तो लोकांक मेळ्ळो, तुमकां खबर ना गे. म्हाका कांय पडोवन असो ना म्हळें हांवें. म्हाका ताणें नामां घालून कालें पंगामां घालून म्हाका कांय पडोवन वचोंक ना. हांवें कोणाचो म्हजो भावार्थ कोणाचेर नामां घाल्ल्यार आनी कोणाचेर न्ही. भावा भयणी कितें सांगता देवाचें उदक, तुजो भावार्थ म्हजो भावार्थ कोणाचेर, म्हज्या जेजूचेर. ताणें आनी घालें आनी तांणी कोणें कितें घालें, ताणें घाल्लें काडलें आनी कोणें काडलें घाल्लें म्हळ्यार म्हाका कांय फरक, म्हाका कांय फरक. देख कोण सांगता, तुमी पळय ताणें नामां घालो म्हणून आनी घालें काडलें आनी दुसरें घालें म्हणून, तो थंय गेलो म्हणून आनी ताका तकली बागयले म्हणून आनी कोणी तकली धाडयले म्हणून तुमी तुमच्या भावार्थान दंडळटात पिश्यानो. तसले हांव पिशे म्हणटा. पूण संवसारांत कितलो लोक तुमी फाल्यां कोणा म्हळ्यार हें पुराय सोडून गेल्यार म्हजो भावार्थ दंडळटाय. तुमी खंयच्या कास्ताक गेल्यात, ह्या कास्ताक गेल्यात, त्या कास्ताक गेल्या, म्हाका हांवें म्हजो भावार्थ दंडळना ना. तुमी त्याच कास्ताचे जावन उरला, हांव क्रिस्तासो जावन उरता. तुमी क्रास्ताचे, हांव क्रिस्तासो, फरक इतलोच. तुमी क्रास्ता, कोण क्रास्ता, जेनी क्रास्तागी आनी कोण मिंगेल क्रास्तागी, कोण तुमी क्रास्ताचे. पूण म्हज्या भावार्थान हांव उरतलो कोणाचो, क्रास्तासो या सिकेरिसो न्ही, या लोबासो या पिंतासो न्ही, कोणाचो, क्रिस्तासो. देखंत सांबाळ म्हणटा कितें म्हणलें ताणें, भावार्थाचें झुज उत्तम तरान झुज, उत्तम तरान झुज आनी सासनीक जिविताचें इनाम जोडून घे. खंयचें इनाम जोडून घे. हांगा तुका कोणी बरें म्हणनात व्हडणी. लाजारा कोणी बरें म्हणलो गे, संवसारांत आसा लाजारा बरो म्हणलो गे, ताका भिकारी म्हणलो, पिडेस्त म्हणलो, रुवां जाल्ली वय मू, सुने ताजे लेवताले म्हणलें वय मू,
सुन्या सांगत आसलो वय मू बरो म्हणले ताका देखून कितें म्हणटा सोंसणीक इनाम जोडच्या खातीर संवसारी इनामा खातीर तूं जिये नाका झुजा नाका या कांय करी नाका सोंसणीक इनाम जोडच्या खातीर ह्याच खातीर तुका आपोवणे मेळिल्लें आनी साबार साक्षां हुजीर तुवें भावार्थाची उसारणी केल्ली. हें कर तुज्या भावार्थाक साक्ष दी. हे भुरगे आनी शायून हांव एक खंतार करता म्हणाले दनपार उपरांत हांवें सांगलें मायका मुखार म्हज्या जेजू खातीर हांव घायता म्हणून तूं खंतार कर म्हळें. भावार्थाची साक्ष म्हळ्यार ती हांव लोकां मुखार येवन मायकान घेवन खंतार करता न्ही हांव म्हज्या जेजू खातीर ताज्या वडवी खातीर महिमे खातीर हांव करता आनी ती साक्ष जावन हाका सांगलें व्हिडिओ काड आनी तो व्हिडिओ घाल दुसऱ्या भुरग्यांक एक साक्ष जावं. पूण तुवें कितें म्हळें ना हांव विंगड जाल्यार मात्र म्हणटा म्हणलें. साक्ष म्हळ्यार ती तुका दुखल्यारी तुज्या आवयक दुखल्यारी तुज्या बापायक दुखल्यारी थाका दुखो नजो तितलेंच हांगा असलें तुमकां दुखल्यारी म्हणणी कित्याक हांव फाटल्यान उलयना मुखार उलयता. थाकाय अवकाश दिला हांवें थंय राव आनी मायकार सांग म्हज्या जेजू खातीर एक हांव खंतार करता म्हण सांग म्हळें. तें सांगून ताका खुशी ना हांगा येवन तुमच्या मुखार माता खंतार करूंक खुशी. ती साक्ष नाका म्हाका ती साक्ष नाका जेजू. साबार साक्षां हुजीर तुवें भावार्थाची उसारणी केली. मुखार वास राहुल हांवें कोणाक आता सर्व वस्तूंक जीव दितेल्या देवा समोर आनी अधिपती पिलाता हुजीर आपली उत्तम उसारणी करन ताका साक्ष दिल्ल्या जेजू क्रिस्ता समोर हांव तुका फरमायता. पावलांनी जेजूक साक्ष दिली. हांवें सगळ्यां हुजीर जेजूक साक्ष दिल्या. कोणा सर्व वस्तूंक जीव दितेल्या देवा समोर ताणें जेजूक साक्ष दिल्या. अधिपती मुखारी ताणें जेजूक साक्ष दिल्या. पिलाता मुखारी ताणें जेजूक साक्ष दिल्या. तुझे कायदे विश्वासी भावानो सा पावलान भियेलो गी तो जेजूक साक्ष दिवंक भियेलो गी. पोर हांवें सांगलें आदल्या हप्त्यान आमी गोंयांत गेल्ल्या वेळार जाल्लें घडीत तो आतां पाद्रीपणांत भायर आयलो म्हाका विचारता तूं भितर आय गी भायर आय गी म्हणून. आर यू इनसायड ऑर आर यू आउटसायड. सीदा सांगलें सकड आसलें हांव भायर ना भितर ना क्रिस्तांव थंय घट्ट आसा म्हळें ताका. साक्ष कॅथोलीक इगर्जमातेक न्ही साक्ष बिलिवर्स म्हणल्यार डिनॉमिनेशनाक न्ही साक्ष न्यू लायफ म्हणल्यार खंयच्याय ह्या पेंतकोस्त म्हणल्यार खंयच्या पंगडाक न्ही साक्ष तुमकां हांवें तसो उलो दिता दिया साक्ष जेजू. सांग पावल धैर्यान सांगता पिलाता मुखार हांवें साक्ष दिली. अधिपती मुखार हांवें साक्ष दिली. देवा समोर हांवें साक्ष दिली. आनी तुय तुझे कायदे विश्वासीपणी पाळ. विश्वासीपणी पाळ आनी सोमी जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जाता पर्यान खताविणे आनी आक्षेपाविणे जिये. इतलेंच तुवें लेख दिवंक आसा कोणाक तूं कोणा खातीर जियेताय तितलेंच. सोमी जेजू तुका प्रत्यक्ष जाता पर्यंत आक्षेपाविणे जिये. लोक आक्षेप हाडून दी लोक गाय हे म्हणून दी जेजू मुखार जेजून दिल्लें मिसांव जेजून दिल्लो उलो जेजून दिल्लें आपणे जेजून दिल्लें काम जेजून दिल्ली जबाबदारी तुवें पडल्या की म्हणलें तुवें ताज्या मुखार रावन सांगूंक आसा. देवान निश्चित केल्ल्या वेळार तो आपणाकच प्रत्यक्ष दाखयतलो. सदैव आनी श्रेष्ठ अधिपती तो रायांचो राय आनी धनियाचो धनी. पळय आनी परतून तो सांगता रायांचो राय धनियाचो धनी. म्हज्या हर एका कंतारांनी तुमकां जेजू विशांत दिल्ली ती रायाच्या रायाक आमी नावाडया धनियाच्या धनियाक आमी वाखानिया. राय तो धनी तो जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय जेजू तूं म्हजो वयस जेजू तूं म्हजें दाय जेजू तूं म्हजो गवळी जेजू तूं म्हजी सावळी. तितून पर्यंत रायाच्या रायाक अमर म्हणलेल्याक अल्फा ओमेगा आरंभ अंत म्हणलेल्याक पयलो निमानो म्हणलेल्याक एकल्याकच तो प्रत्यक्ष जाता मुसार धैर्यान साक्ष दी म्हणटा. सर्गींची गिरेस्त काय आपणावक जेजू घट्ट धरा.
सर्गीची ग्रेस काय असा जेजू थंय भावा भयणीनो आनी कोणाय थंय न्हय. खंयच्या धर्मांत येना, खंयच्या जातींत येना, खंयच्या कुळयेंत येना, खंयच्या बुकांत येना, खंयच्याय संस्थांत येना. सर्गीची ग्रेस काय असा केवळ जेजू थंय. आज हांवें जोडल्या ती ग्रेस काय सर्गींची. संवसाराची ग्रेस काय म्हाका लेखाक येना, भियेनाकात. हांवें आपणायलेली जानवाय जावं दी, या गिन्यान जावं दी, समजोनी जावं देवाच्या उतरांची गुंडाय जावं दी, या सर्गीच्या राजाचे गुट जावं दी, मिस्तर जावं दी, ती पवित्र आत्म्या म्हाका मेळिल्ली धेनी जावं दी, हरेकाताराची हांवें जोडलेली सुटसुटाय जावं दी, या उर्बा जावं दी, उमेद जावं दी, ही जावं सर्गींत हांव आयल्या. कित्याक सर्गींत हांव येता जिविताची जर सर्वांक दिता जेजू. सर्वांक दिता जुजे, सर्वांक दिता मोरी ना, सर्वांक दिता जेरी. जेजू. तर भावा भयणीनो, जेजू जावन असो व्हडली आस्त, जेजू जावन असो व्हडली ग्रेस काय. ती जोडलेले भागी, हे होगडायलेले निर्भागी. देखून आमी म्हणटा न्ही, व्हडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय, सोमी म्हजें वर्तें दायज ताका खंयचें सरी जायत. व्हडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय, सोमी म्हजें वर्तें दायज ताका खंयचें सरी जायत. तुमी म्हाका बरें आ जाग्यार बरें काम दिवन बरें आन पळयता म्हळ्यार हांव म्हजें काम सोडिना, भियेनाकात. म्हळ्यार म्हज्या जेजूक हांव सोडिना. म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इस्तो खरो. म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इस्तो खरो. राखता म्हाका हर एक घडी, लाभता म्हाका कृपा ताची. राखता म्हाका हर एक घडी, लाभता म्हाका कृपा ताची. तर गायता हांव ताची वडवेक, जेजूस म्हजो सतानी नीत. म्हूण सांगता हांव जेजू सोमी, वय मानता हांव म्हजो धनी. म्हजो जेजू कितलो स्वादीक, धना प्रासड भोव मोलादीक. मोवा प्रासड गोड आनी रुचीक, दुदा प्रासड देता जिवीत. तर गायता हांव ताची वडवेक, जेजूस म्हजो सतानी नीत. म्हूण सांगता हांव जेजू सोमी, वय मानता हांव म्हजो धनी. म्हजो जेजू कितलो सोबीत, परजळतासो कोणतो वर्णीत. म्हजो जेजू कितलो सोबीत, परजळतासो कोणतो वर्णीत. सूर्या प्रासड सोंपता हर दीस, वैभवतासो दिसता दीस रात. तर गायता हांव ताची वडवेक, जेजूस म्हजो सतानी नीत. म्हूण सांगता हांव जेजू सोमी, वय मानता हांव म्हजो धनी. हांवें मानून घेतला जेजूक म्हजो स्वामी म्हणून, म्हजो धनी म्हणून, म्हजें सर्वस्व म्हणून. देखूनच ताजे खातीर हांव जियेता, कित्याक तो म्हजे खातीर मेला. देखून भावां भयणीनो, हेंच ताणें म्हाका दिलां आपणे. हांव तुजे खातीर मेला, तूं म्हजे खातीर जिये म्हणून ताणें म्हाका नवें जिवीत दिलां. ताजे खातीर हांव जियेता, कित्याक तो म्हजे खातीर मेला म्हाका ससनाच्या जिविताक व्हरूंक. देखून भाव भयणीनो, तुमकां तें सापोन ताणें दिलां. जेजू घट्ट धरा, तो तुमचे खातीर मेला, तर तुमी ताचे खातीर जियेया आनी ताणें बसयलेलें तें दिर्वें आपणाया. ह्या खातीर आमी मागया. तसो सरस्पर देव जेजू मुखांत बसयलेलें जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक दिवं दी म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवें. आमेन. आमचे मोगाळ बापा, काणीक जावन तुका दिता. मानून तुगे दयाळ बापा,
दिवस आमचे मोगाळ बापा जाणी जाऊन तुका दिता मानू तुगे दयाळ बापा घालतू ताचेर तुझे बेसा म्हज्या भावानो आनी भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान ह्या वंड्या वायना सवें तुमच्या हर एकल्याच्या हर एका गरजा सवें आनी उदारपणाच्या त्या दाना सवें बापाक मनताचं सगळें जावन दी म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आणि महिमेक आमच्या नेकेपयोत्सवाच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्गीच्या मोगळ बापा अमर शाश्वत सदांकाल ससनाच्या ससनाक बालचें जिवेत तुझे थंय तुझ्या सर्गीच्या राजांत आमकां मेळटा म्हूण तुवें बसयलाय. तर ह्या संवसाराक आशे नासतना तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो मोग करूंक आनी ताचो फाटलाव करूंक आनी जें कितें तुका मानता तेंच करूंक तूं आमकां शिकय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराक थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदर आनी सासनाच्या देवा सर्व काळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावर आमकां आमच्या उदारण तांणी कूड घेतल्यान तो मौन हिस्सालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून तांणी कश्मरान ससलें. मरणाचे जैत वरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी पवित्र परजो तुका सोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भोगतां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय. बापा करस न्हू पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावन दी ती आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशेन कश्मरान सोसूंक वेज्या ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेसपरी जवान जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी कराराचें रगत पातकाच्या मक्सनमेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो घट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जायला जेजू नव्यान येतलो. बापा आजीच्या मरणासान ताच्या पुन्हा जीवनपणास आमी भक्तीपण उडास करता. हो जिवीत सुंडे सडूंची काळस तुका आमी समर्पिता. तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फाव केला आनी देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत चवथीला आमकां समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक्य प्रितुमेचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेसो म्हणजे देव परजेसो तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ता समी सडवंदार म्हणून वळख काडल्या सर भावार्थ्यां सवे आमचो भावार्थ घट कर कर त्या सेकवटांत आमी जियेशें कर आनी त्याचो दैवीक प्रिती मोगांत आमी सदांच वाडाशें कर. पुनर्जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान
त्या सर आमच्या भाव भयणीची तू काकलूत कर तांकां तुज्या इश्टगती मेल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक तू फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कुवार मेरे देवाची मे संगती बगेन धर्नुत आनी सर्व खाळे तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तू आमकां वांटो दे तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तू आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडून राजेश क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मजातांतले नातार मोरनांतले सर कोटेपणांतले मारेकार पिड्या शिड्यांतले तशेंच संवसारीक ग्रेस्कांतले वडण्यांतले आशेंतले ताळण्यांतले सरताच्या पातकांतले सदांच तूं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय ददोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय खुशाल काय आनी तशेंच लानवी काय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजेश क्रिस्ताचे येणे परवशान नत्रेक आमकां तुजे उदार काकून सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दामणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयसुबेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजे दिश्ट घाल तुजे कुशे परमंतिका आनी आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तुजे त्या राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वता ती आमच्या जटतेनी कॅस ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कोणीक भलायकेन वखद तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे आनी आम्हा सर्वांचे पाप काडटली सुम्याक ग्रेस्काय म्हणून वळखून ताच्या ग्रेस्कायंत कोण जियेतात एकवटांत आसात आनी भावार्थांत ताका सुमी सोडून आमी स्विकार करून ह्या जेवणांत भाग घेतात तर तुमी खरेंच सुभागी सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे कांय सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आमेन प्रार्थुया सर्गींच्या आबो मोगळा बापा तुज्या पुता जेजू ते आमकां मेळिल्लें तें जिवीत आनी ताज्या उतरांचेर आमी जोडिल्लो भावार्थ घट दवरूंक थीर दवरूंक आनी त्या भावार्थाची उसारणी करूंक आनी साक्ष जावन जिवंक तूं आमकां धैर्य दी बळ दी आनी आदार दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें आमेन सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्पद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर आनी कोणे आमकां तांच्या गरजांक देवलो दिला तांच्या सर गरजांचेर आपलो आशीर्वाद घालू आमेन वचून ह्या क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे